ಹರಿ ಓಂ ಶ್ರೀ ಗುರುಭ್ಯೋ ನಮಃ ಪರಮಗುರುಭ್ಯೋ ನಮಃ. ಶ್ರೀಮದಾನಂದತೀರ್ಥ ಭಗವತ್ಪಾದಾಚಾರ್ಯ ಗುರುಭ್ಯೋ ನಮಃ. ಶ್ರೀ ವೇದವ್ಯಾಸಾಯ ನಮಃ. ಶ್ರೀಮದ್ಧನುಮದ್ಭೀಮಮಧ್ವಾಂತರ್ಗತ ರಾಮಕೃಷ್ಣ ವೇದವ್ಯಾಸಾತ್ಮಕ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಹಯಗ್ರೀವಾಯ ನಮಃ. ಜಯತಿ ಹರಿರಚಿಂತ್ಯಃ ಸರ್ವದೇವೈಕವಂದ್ಯಃ ಪರಮಗುರುರಭೀಷ್ಟಾವಾಪ್ತಿತಃ ಸಜ್ಜನಾನಾಂ ನಿಖಿಲಗುಣಗಣಾರ್ಣೋ ನಿತ್ಯನಿರ್ಮುಕ್ತದೋಷಃ ಸರಸಿಜನಯನೋऽಸೌ ಶ್ರೀಪತಿರ್ಮಾನದೋ ನಃ. ನಿರ್ಮಥ್ಯೋಗ್ರಭವಾರ್ಣಮೇ ನಿಜಮನೋಭೀಷ್ಟಂ ದಿಶಾಮೀತಿ ಯಃ ಸಮ್ಯಕ್ ಜ್ಞಾಪಯಿತುಂ ಕರೇಣ ವಿಲಸನ್ಮಂಥಾನಮನ್ಯೇನ ಚ ರಮ್ಯಂ ದಾಮದನ್ಮಹೇಶರಜದಗ್ರಾಮಶ್ರಿಯೋಲಂಕೃತಿಃ ಕರ್ಮಂದೀಶ್ವರಭಕ್ತಿಬಂಧನಮಶಃ ಪ್ರೀತೋऽಸ್ತು ಕೃಷ್ಣಪ್ರಭುಃ. ವ್ಯಾಸಾಯ ಭವನಾಶಾಯ ಶ್ರೀಶಾಯ ಗುಣರಾಶಯೇ ಹೃದ್ಯಾಯ ಶುದ್ಧವಿದ್ಯಾಯ ಮಧ್ವಾಯ ಚ ನಮೋ ನಮಃ. ಆಪಾದಮೌಳಿಪರ್ಯಂತಂ ಗುರುಣಾಂ ಆಕೃತಿಂ ಸ್ಮರೇತ್ ತೇನ ವಿಘ್ನಾಃ ಪ್ರಣಶ್ಯಂತಿ ಸಿದ್ಧ್ಯಂತಿ ಚ ಮನೋರಥಾಃ. ಶ್ರೀಗುರುಭ್ಯೋ ನಮಃ. ಹರಿ ಓಂ. ನಾರಾಯಣಂ ಸುರಗುರುಂ ಜಗದೇಕನಾಥಂ ಭಕ್ತಪ್ರಿಯಂ ಸಕಲಲೋಕನಮಸ್ಕೃತಂ ಚ ತ್ರೈಗುಣ್ಯವರ್ಜಿತಮಜಂ ವಿಭುಮಾದ್ಯಮೀಶಂ ವಂದೇ ಭವಘ್ನಮರಾಸುರಸಿದ್ಧವಂದ್ಯಂ. ನಾರಾಯಣಂ ನಮಸ್ಕೃತ್ಯ ನರಂ ಚೈವ ನರೋತ್ತಮಂ ದೇವೀಂ ಸರಸ್ವತೀಂ ವ್ಯಾಸಂ ತತೋ ಜಯಮುದೀರಯೇತ್. ಶ್ರೀ ಗುರುಭ್ಯೋ ನಮಃ. ಹರಿ ಓಂ. ಅಮ್ಗಲೆ ಸಂಸ್ಥಾನಾಚೆ ಆರಾಧ್ಯ ದೇವತ ಶ್ರೀ ವ್ಯಾಸ ರಘುಪತಿ ನರಸಿಂಹ ದೇವಲೆ ಸನ್ನಿಧಾನಾಂತು ವಂದನ್ಕೋನ್ ಗೆವನು ತಶೀಚಿ ಅಮ್ಗಲೆ ಗುರು ಪರಂಪರೆಚೆ ಸರ್ವ ಗುರುವರ್ಯಾಂಗಲೆ ಸನ್ನಿಧಾನಾಂತು ವಂದನ್ಕೋನ್ ಗೆವನು ತಶೀಚಿ ಹಂಗ ವಿರಾಜಮಾನ ಶ್ರೀಮತ್ ಸುಧೀಂದ್ರ ತೀರ್ಥ ಸ್ವಾಮಿಂಗೆಲೆ ಕರಕಮಲ ಸಂಜಾತ ಶ್ರೀ ಕಾಶಿಮಠಾಧೀಶ ಶ್ರೀಮತ್ ಸಂಯಮೀಂದ್ರ ತೀರ್ಥ ಸ್ವಾಮಿಂಗೆಲೆ ದಿವ್ಯ ಚರಣ ಸನ್ನಿಧಾನಾಂಕ ವಂದನ್ಕೋನ್ ಗೆವನು ಅಮ್ಗೆಲೆ ದಬಲೆ ಸನ್ನಿಧಾನ ಅಂತೂ ಚೋಲ್ಚಿತ ಸಲೆ हे महाभारत पारायणाचे एक अंग दावन घेवन महाभारत चिंतन करचे बदल आम्ही सर्वजन हांगा 5 दिवस तंतुई मुख्य दावन घेवन एक कृष्ण पट्टाभिषेक महोत्सव हांगा चोलचित सले एक संदर्भाचेरी आम्ही सर्वजन हांगा पाविल आसाचे. आम्ही पैरचे दिवस तनक हांगा योग्य दावन आशिल्ले तसले अनेक विचारांनी पुरा चिंतन केले. तंतु ही शांती पर्व अंतू येवत तसले एक विचार तंतु प्रथम दानिवचेची राजधर्मानुशासन पर्व म्हणून ते विचार कसन येत तंतु ते एक संदर्भ कसने म्हणून सांगून घेवन आम्ही चिंतन करत आशिल्लीची. कर्णाक मारलेल तसली एक संदर्भ अंतू त्या वेळारी धर्मरायाक युधिष्ठिराक अनेक ರೀತಿಯಲ್ಲಿ मन अंतू वेदने आरंभ जाता वैराग्य येता आणि मग खंयचेच हे नाका मिगेले आशिल्ले तसले सर्व विचारांनी पुरा निपोवन दवरले. कर्ण मिगेल अण्ण म्हूण सांगून घेवन ताण गेले नंतर म्हाका कळले कुंती निपोवन दवरला वचून असल पुरा मना भितर दवरून घेवन तो खंयचे नाका हांव मिगेले एक हे राज्य निकसन म्हाका मेळ्ळा हे नाका राज्य पुरा हांव त्याग करता आनी भायर सोन घेवन वानप्रस्थ म्हळ्यार वनाक भायर सोन घेवन वता म्हूण सांगून घेवन त्या वेळार कसन जाता म्हळ्यार 5 दिवस आमी आयकलीची. युधिष्ठिरान सांगिल्लें तेन्ना अर्जुन दलरीची ताका विरोध व्यक्त करता. एक रायो म्हूण सांगिल्लें तेन्ना ताका सांगिल्लें असल धर्म कसने रायांकांनी पुराय मुख्य दावन घेवन आशिल्ले धर्म कसने तांणी कसन परिपालन करचें तांणी हांगा तांगेली एक कसन राज्यभार करचे सोण घेवन क्षत्रिय वंशाक सांगिल्लें असल धर्म सोण घेवन तांणी भायर सोन घेवन वना भायर सोन चमकलरी तक्क शोभिनी. तशीच एक दुडवाचें महत्व धन म्हूण सांगिल्लें तसलें एक कितलें महत्व आसा ते धन म्हूण सांगिल्लें तसलें संपादन करचें कितलें कश्ट आसा. तशीच एक धन खंयचे खातीर संपादन कोरका कोरून घेवन खंयचे रितीरी यज्ञ यागादी पुरा कोरका अथवा एक रायू हांगा ते आशिल्ले तसले विचारांनी सोण घेवन तागेले राज्यानी पुरा सोण घेवन भायर सोन चमकल तेन्ना थंय खंयचे रितीर एक यज्ञ धांवचे संदर्भ आसता. यज्ञ दत्ता आसतना कसने पूण एक विरोधದಲ್ಲಿ म्हूण जाल्यार यज्ञाक सांगिल्ले तसले विचार करनाचे बसताली अथवा हविष्य म्हूण पुरा आसता ताका कसने एक अपमानದಲ್ಲಿ म्हूण जाल्यार
तक मुख्य दावन घेऊन मूल कारण कोण दत्ता म्हणरी रायुक ताचका तरी कोणचे खंयचे कारणाक तूं भायर सरून वचूं नाका म्हणून अर्जुन दलरी सांगता. तातूंत मुखार कशी म्हणरी नकुलाल विचार येता. तशी मध्यान तूं अर्जुन दलर सांगतना ताका सांगिल्लें तसलें एक सर्व निरूपणाने करताची वेदव्यास देव दलरीची त्या विशयान सांगताची ताका ताण मुख्य दावन घेवन ते राज्याचे दावन घेवन आसून घेवन ताण ते तागेले धर्म कथनस परिपालन करका म्हूण सांगून घेवन ताका मार्गदर्शन दितात. तांतूय मुख्य विचारणी येता कसन म्हूण सांगल्यार प्रायश्चित्त खंयचे रितीर एक पाप म्हूण सांगिल्लें तसलें एक घडचें सहज त्या वेळार ताका कसन प्रायश्चित्त ते सर्व विचार परा सांगून घेवन क्षत्रिय धर्माचे प्रशंस इत्यादी परा सांगून घेवन आतां वेदव्यास देव कसन करता आसा म्हूण सांगल्यार युधिष्ठिराक आनी ताणें विमुख जावचें नज तागेलें कर्तव्य दुखून घेवन विमुख जावचें नज ताणें राजधर्माची परिपालन करका राजलक्ष्मी ताणें स्वीकार करका म्हूण सांगून घेवन ताका मुखार सांगता आसाच. अशें आसतना तांणी म्हणटा ती कसलें म्हूण सांगल्यार एक उदाहरण घेतात. कसलें का म्हूण सांगल्यार केन्नाय एक गृहस्थाश्रम म्हूण आसता. ते गृहस्थाश्रम म्हूण सांगिल्लेची अत्यंत श्रेष्ठ म्हूण धन्यो गृहस्थाश्रम म्हूण सांगून आत्ताचे लोकांत एक प्रसिद्ध जावन आशिल्लो विचार. अनेक वर्ण आसता अनेक वर्णांतरीची गृहस्थाश्रम जीवन अत्यंत मुख्य जावन आसता. कसलें म्हणल्यार सोयम चतुर्णामेतेषाम् आश्रमाणां दुराचरः तं चराद्य विधिं पार्थ दुश्चरं दुर्बलेंद्रियैः. अशें आसतना गृहस्थ धर्म एक परिपालन करचें भारी कश्टके बद म्हणून जाल्यार कसलें म्हळ्यार आमकां आमगेले आशिल्ले तसले इंद्रिय अत्यंत दुर्बल जावन आसा. तशी जी ताका सांगिल्लें तसले रितीनी पुरो आसा ते पालन करता जाल्यार अनेक कश्ट आसा. जलरीची ताका म्हणटा आसाची तुका वेदज्ञान नामे वेदज्ञान आसा. तशी जी तूं कसन तपस्साचरण कर न्हय तपस्साचरण केला तशी जी तुगेलें मलगड दुखून आयिल्लें तसलें एक हें राज्य आसा. पितृपैत्रामहं राज्यम धुर्यवत ओढुमर्हसी. मलगड दुखून आयिल्लें तसलें एक हें राज्य आसा. तूं कसलें एक हें राज्य दुखून घेवन विमुख जाता म्हूण सांगून घेवन हातूंत म्हणटनी एक वृत्तांत येता. कसलें का म्हळ्यार एक उदाहरण सांगतल्यार आमी सर्व जन आमकां कशें म्हूण सांगल्यार जन्मा येतनाची देव सर्व निर्धार करून घेवन वतकीर कसलें म्हूण सांगल्यार आयुष्य कर्म वित्त विद्या निधन पंचैतानि सृज्यन्ते गर्भस्थस्य विदेहिनामके. सर्व देव निर्धार करून बेडोच की आमगेलो अवसल गर्भांत आसतनाच सर्व निर्धार कितलें तागेलें आयुष्य म्हूण तशें कितलें कर्म खंयचें कर्म करता सत्कर्म की दुष्कर्म. तशी जी वित्त कितलें दुड्ड संपादन करता कशी विद्य संपादन करता तशी जी केन्ना तागेलें निधन अंत्य देता म्हूण सांगून घेवन हे 5 विचारो आमगेलो अवसल गर्भांत आसतना निश्चय करून घेवन देवन पेडोवन सोडता. जाल्यार आमकां तें गोत्त आसता म्हूण सांग आमकां गोत्त आसना तें जलरीच कसन म्हूण सांगल्यार आमकां देवान अनेक रितीर एक मार्गदर्शन दिला खंयचे रितीर आसका आमी म्हूण सांगून. तशीच आमकां चतुर्विध पुरुषार्थांत आशिल्ले तसले अंत्याचे खंयचे मोक्ष मोक्षाक वचका जाल्यार खंयचे मार्ग म्हूण सांगून घेवन पुरा निर्धार केला वय बिगात पुरो आमगेले दिला. आमगेले एक प्रॉब्लेम जाला कसो म्हळ्यार ते बिगाहात खंयचे म्हूण आमकां गोतना आमगेले गी आसता खंय आसता म्हूण आमकां गोतना म्हळ्यार अनेक विध शास्त्रांत पळयता आमी अनेक विधान सांगिल्ले तसले संस्कारांत सांगिल्ले तसले अथवा पुराणांत सांगिल्ले तसले कथा भाग पळोवचे बरोवची अथवा विंगड विंगड धर्माचे न्ही पुरा पळयतना आमकां मोक्ष वच्चेक वाट खंयचे म्हूण सांगून प्रथम जावन गोत्त आसना. एक एक पडी कसन जाता म्हळ्यार एक अचानक जावन घेवन आमी हांगाच कुर्टाक बिगा सिरकोन आसचे पुरो जाल्यार गांवभर सोदिता ती बिगात ना म्हूण सांगून घेवन म्हणटना मागीर कळटा आमकां कुर्टांत बिगात आशिल्ले हांव धांवका म्हूण सोदिल्लें म्हूण म्हणटना कसन जाता म्हूण सांगल्यार आमी समेत आमगेल्या जिवनांतू आमकां देवान बिगात दिला दिवन घेवन पेटयला जाल्यार समेत बिगात खंय आसता म्हूण सांगून घेवन आमी पुरा कडेन सोदिताची मागीर आमकां कसन की एक पुराण आयकतन की अथवा असल महाभारत आयकतन की तशी जी आमी अशीच मनांत बैसून घेवन केवळ ऐकूच मात्र न्ही चिंतन करता ह्या विचारान अशी चिंतन करता आसतना एकेकाची आख्यान पुरो आयकतना आमकां ते खंयची बिगाहात अथवा खंयची मुखांतर आमी ते बिगाहात घेवन आमगेले एक मोक्षाक आमी वचून पावयत म्हूण सांगून घेवन आमकां देव अनुग्रह करून दितकी म्हणटना खंयचेकाची
ते आमकां कोळका जाल्यार समेत देवाल्याचे अनुग्रह दवका म्हण म्हणटना तांकां जाल्यार रिची एक उदाहरण रुपारी युधिष्ठिराक सांगतसच एक पडे कसन दत्ता म्हूण सांगणारी एक दोग जण आशिल्ले की अत्यंत तपस्वी तांकां राय जावन आशिल्लो तसलो सुद्युम्न म्हूण सुद्युम्नान राजधर्म परिपालन केल्लें तशीची दंड दिल्ले दंड दिवन घेवन तगेल तो एक उत्तम लोक पावचेक कारण जाल्ले म्हूण ते कशी जाल्ले म्हूण सांगून घेवन युधिष्ठिर वेदव्यास देवार निमगितस एक पडी कसने म्हूण सांगल्यारी शंख आनी लिखित म्हूण सांगून दोग जण अत्यंत श्रेष्ठ मुनिवर्य भारी तपस्वी कैतांनी तांणी बाहोदा म्हूण सांगून घेवन एक न्हंय ते न्हंयचे बगलेरी तांगेले दोग जणाले आश्रम आशिल्ले एक आश्रम म्हूण सांगल्यारी भारी सुंदर सर्व सस्यराशी खंय पडल्यारी सुगंध भरीत जावन आशिल्ले सल फूल खंय खंय पडल्यार समेत सर्व तुमकां फल भरीत जावन आशिल्ले सल वृक्ष तसल पुरा भारी एक थंय थंय पळयतना एक पक्षीचे कलरव म्हूण म्हणटा ती त्या आयकता तसल पुरा आशिल्ले तसली एक जागेरी एक आशिल्ले तसल आश्रम तांगेले दोग जणी विंगड विंगड राबता आशिल्लीची शंख अण्णा लिखित तम्मके तशी एक पडी कसन दत्ता म्हूण सांगल्यारी लिखित भायर सोन घेवन अण्णाला आश्रम येता शंकाला आश्रम येतगे आश्रम येवन घेवन तो कसन करता म्हळ्यारी पळयता आसतना अण्ण ना भायर चमकला खंय तो स्नान संध्यावंदन करता म्हणून नदी तट वचून अशें पुरो म्हूण सांगून घेवन तो मना भितर एक चिंतन करतगे आनी बैसून घेवन एक रुख वर्गून बसतगे बैसून घेवन पळयता ओ फलभरीत वृक्ष हांगा कितले एक लायक लायक फल आनी पुरास काडया म्हूण ताका मना येतगे मना येवन घेवन ते फल एक एकची काडतगे एक एक फल काडचे म्हूण सांगून घेवन प्रत्येक रुखाचे एक एक फल काडले पडटाक थंय फलाची राशीची तो गुपडला तशें आसतना तो भारी एक संतोशारी ओ मिगेले अण्णान हांगा एक वैल तसले ताणी पालन केले वृक्षाचे एक फल तागेर निमगे न्ही हांवें जाल्यार हांव काण घेता म्हूण सांगून घेवन खावचे आरंभ केला अण्णा आयला अण्ण येवन घेवन पावलो थंय पाविल तेन्ना ताका प्रथम जावन घेवन तो अभिवादन करता केन्नाय कशें म्हळ्यारी आमकां एक महाभारत अशें पुरो इतिहास पुराण पूरा आमकां कसन शिकयता म्हळ्यारी आमी कशें चलका म्हूण सांगून घेवन शिकयता म्हणटना एक मलगण आयलेलो तेन्ना धाकल्यान खंयचे रितीर चलका म्हूण सांगून घेवन तो शिकोवन दिता पळया एक एक कथा भागा भितर आसले अनेक कथा आमकां एक चिंतन मेळटा आमकां कशें चलका म्हूण सांगून अशें आसतना तो कन करता म्हळ्यारी अण्णाक अभिवादन करता म्हळ्यार नमस्कार करता आनी अण्णाक आश्चर्य जाता शंखाक पळोवन घेवन आश्चर्य जाता इतले फल आनी पुरो हाडला न्हय रे खंय दुखून हाडली तुवें म्हूण निमगे तेन्ना तो म्हणटा अण्णा हांव विंगड खंय दुखून हाडला न्हय फल हांव हांगा आयिल्लो तेन्ना तूं नाशिल्लो आश्रमा भितर तूं आश्रमा भितर ना म्हूण सांगून घेवन वपास तुका हांव सोदून येवचें वचें न्ही तशी हांगा आशिल्लें तसर पुरा फल म्हाका संतोश जाल्ले काडलें हांवें काण घेवन हांव एक एकच आतां आस्वाद करतस खातस हांव मस्त खुशी जाल्लें ना तुगेलें हांगाचें पुरा पळोवन घेवन म्हाका भारी खूश जाल्लें म्हूण म्हणटा तशें आसतना शंख कसन करता म्हळ्यारी तो अण्णा त्या वेळार ताका कसो जाता म्हूण सांगल्यारी लिखिता वयर भारी कोप येतके कोप येवन घेवन ताका म्हणतके रोश समन्वित रोश येवन घेवन म्हणतके तूं केलेलो कसं न्हय म्हूण सांगल्यारी कळ्ळतना तो चोरपण केला एक दिवसाक हांगा आई येवन घेवन मिगेले निमगे नाशी हांगा आशिल्ले जाल्यार संपत भरीत वृक्ष आशिल्ले जाल्यार फल न्ही पुरा तूं काण घेतलें काण घेवन म्हाका तूं एक सर्व रितीर चोरपण कोन्न दाखोवन दिलें तुवें म्हणटना तूं हाका दंडाक अर्ह जावन आस म्हूण म्हणटा अशें आसतना तो म्हणटा की जायतना हांव केलेली चूक जाली वय म्हाका क्षम करूं तुवें म्हणून ताका लागीं नमस्कार करून म्हणटगे जाल्यार तो म्हणटा तूं मिगे लागीं चूक निमगोत नाका हांव दंड दिवचे अधिकार म्हाका खंयचे रितीर ना हांव कसो म्हणून जाल्यार ब्राह्मण अशें आसतना तूं दंड स्विकार करता जाल्यार तूं कसन दंड दिवका म्हूण सांगून घेवन तूं निश्चय करता जाल्यार खंय वचका म्हळ्यार एकलो रायस सुद्युम्न म्हूण एकलो रायस ते राया लागीं वस रायाला वचून घेवन सांग म्हाका दंड दी म्हूण सांगून घेवन तो दंड दित तुका म्हणून हाका आश्चर्य जालें सुद्युम्नाले वचून हांव कसो न्हय आमी कोणाले चुकी केला की तांगे लागीं माफी निमगुका तांणी क्षम करता आमी तशें आसतना हांव चुकी केलें जाल्यार अण्णाक अपराध केलेले रायान कसन म्हाका दंड दिवचे हांव कसन हागेले घरचे कसनेची वस्तू चोरला हांवें हागेले घरकडेन आशिल्ले जाल्यार कसनेच हागेले संपत्त चोरला हांवें कसने चोर न्ही
म्हणताना असो अण्णान सांगेल केदनाय कशी म्हणारी ज्येष्ठ भ्राता पितृसमहा म्हणून म्हणतात. म्हणताना अण्णान सांगेल मार्गदर्शन म्हणल्यार केदनाय बापसून सांगेल मार्गदर्शन म्हणकेच. म्हणताना जायतं म्हणून सांगून घेऊन तेगे लग्गी भायर सोन घेवन वतके वचून घेवन त्या वेळारी तेगेले सर्व विचार राया कशान म्हणून सांगलारी थंय राजाले सेवक आम्ही कृष्णाला आणि सुधामाले हांतू ऐकतात. सुधाम कुचेल तो भायर सोन घेवन आयला म्हणून सांगून घेवन ताका ते राजद्वारांतू सर्व भटान आनी पर आड दवरला. भागवतांत ऐकता आम्ही आड दवरला म्हणून सांगून घेवन आशिल्ले तेन्ना तो म्हणता कोण तुम्ही म्हणून निमगेले तेन्ना पळयतना जी भारी एक मलिन जावन आशिल्लें जालें शरीर कृश जावन आशिल्लें शरीर भारी एक गरीज अंगारांनी घालून घेतला अशें आसतना तक्कन करता म्हळ्यार कोण म्हणून निमगेले तेन्ना कुचयलो म्हणून आण कालांक कुचयलो म्हणून सांगिल्लें मात्र त्या विशय कान्ना पडले कोडले कृष्णोजी धांवन घेवन आयले की मिगेल मित्र आयलो म्हणून सांगून कशी की तशीची हंग दलरीची हें सुद्युम्न रायकन करता म्हणून सांगणारी थंय तेगेले राज्याले एक ते बाग येलो हेब्बा गेलो म्हणून म्हणटा थंय एकलो ब्राह्मण येवन पावला म्हणून सांगून विशय कळले कोडले खाली पायरीची धांवन येवन सोडतके रायाले कसन एक उदारे पळया म्हणताना येवन घेवन त्या ब्राह्मणाक नमस्कार करून घेवन ताका राजभवना भितरी आपोवन व्हरतके राजभवना भितर आपोवन व्हरून घेवन तो निमगीतके तुम्ही हांगा 5 दीस खंयचे खातीर आयलीची तुमगेले कसनी एक कार्य जावका संघाची हांव त्या करचेक प्रयत्न करता तुमगेले कसनय एक सेवा करता संघाची रायाले कितली विनम्रत पळया त्या रायान निमगेले तेन्ना तो म्हणतस लिखीत म्हणतके कसनय म्हणून सांगलारी हांव हांगा आयलो खंयचे खातीर म्हणून सांगलारी हांव एक ब्राह्मण वय जाल्यारीच मिगेल निमित्ती एक चूक जाला हांव अशें केल्ला काम हांव चोरपण केला म्हणून सांगून मिगेले अण्णान म्हणला तशें करून घेवन तुमगेले येवन घेवन कसनी एक दंड घेवका म्हणून सांगून म्हणला त्या एक उद्देशान करतना तुमगेले येवन घेवन पावला हांव म्हणून सांगून तेगेले म्हणतना रायाक आश्चर्य कय केवल एक फल चोरलेले खातीर मिगेले येवन घेवन पावला नमे हें संबनय म्हणून सांगून घेवन तेगेले म्हूण घेवन म्हणतके रायाक दंड दिवचे मात्र अधिकार न्हय दंड दिवचे न्हयता क्षम कर समेत अधिकार आसा तशें करून घेवन तुमी केलेलो तसले एक अपराध वय म्हणून जाल्यार तुमी केलेलो तसले तुमगेले मना भितरी एक पश्चाताप आसा वय म्हणून जाल्यार तुमी खंयचेय रितीर मना भितरी चिंती करूंक नाका तुमी आतां कसन करका म्हणून सांगल्यार केवल रायाले आयले तुमी रायान तुमकां क्षम केला म्हणून मना भितर लेखाची आनी भांग दुखून भायर सोन वचा तुमी तुमकां कसाने दंड दिवचे हांव खंयचेय व्यक्ती न्हय हांव म्हणून सांगून घेवन राय म्हणतके रायान म्हणल्यार समेत अण्णान सांगेलें वाक्य परिपालन करका म्हण लेखच म्हणतना तो लिखीत पुनः म्हणतके तुमी दंड दिनाशी हांव हांगा दुखून भायर सोन वचना आज 5 दीस मिगेल कसं म्हणून सांगल्यार अण्णान सांगला म्हाका ताजे प्रकार हांव चलचे तुमगेला येवन घेवन पावला ते दंड स्वीकार करचेच मिगेले एकच हाजे भाशी दोन्ही उत्तर ना तशें करून घेवन हांव पुनः तुमगेले निमगे दस म्हाका तुमी दंड दियाती म्हणून सांगून निमगेला तेन्ना राय म्हणतके दायत तुमी सांगला म्हण केजागो आमगेल हांगा एक चोरपण केल्यार शिक्षक आसा म्हळ्यार चोरी करची खंयच्यान हातान म्हणटना हातूची काण घालता जाल्यार आमगेले एक शिक्षा हांगा तशें करून घेवन तुमगेल्या मनांत कसो निश्चय आसा त्या प्रकार हांव तुमगेल्या हाताक एक शिक्षा दिवचेक आरंभ करता तशी तागेले भटा आपयतके आपोवन घेवन म्हणतके आनी मुखार कसने हें करत नाका आनी कसाने की अपराध केला म्हणून तुमी लेखा दी आनी हें ब्राह्मणाले लिखीताले हात कातरून सोडाती म्हणून सांगून घेवन आदेश दिवन सोडतके केन्ना एक दंड दिता म्हणून सांगल्यार अपराध केलेल्या जनाक भंय करका जाल्यार हांणी संतोशार स्वीकार केला एक ऋषीवरेण्यल पळय एक कसने एक क्रम पळया भारी संतोशार तांणी स्वीकार केले की आनी त्या संतोशार घेवन हात कातरला एक कडेन दुखून घेवन दोन्ही हात ना त्या एक हंत दुखून घेवन तांणी भायर सोन घेवन अण्णाले येवन पावले की अण्णाला आश्रम आयले की येवन घेवन अण्णाले म्हणले की नमस्कार करचे हातूय ना जाल्यारीची अभिवादन करताची म्हणले की म्हाका तुमी सांगला म्हण केच हांव रायाले वचून घेवन कसन शिक्षा जावका हांव शिक्षा घेवन आयला म्हणून सांगून घेवन भायर सोन घेवन भारी संतोशार येवन म्हणतके अण्ण म्हणतके हें इतलें शिक्षा न्हय तुका तूं आतां कसन करका म्हणून सांगल्यार हांगा अशें लागी बाहोदा न्हय आस न्हंयतले वचका तुवें न्हंयतले वचून घेवन अवगाहन पूर्वक स्नान करका स्नान करून घेवन मलगड्यांक तर्पण दिवका तर्पण दी म्हणून हाका मना भितर आनीक एक संदेह होवपास दोन्ही हात ना तर्पण दिवका जाल्यार हात दावका दोन्ही हात नात हांव खंय दुखून तर्पण दिवचें हांवें
कशी कसन उरलेत सಣ್ಣ म्हूण सांगून घेवन मना भितर पुनः संदेह येवन घेवन भायर सोन घेवन तो वत्त गे वचून घेवन ते न्हंय तो अवगाहनपूर्वक स्नान करून घेवन बुड्डून घेवन वापस पडून पडयतना बुड्डून उडयतनाची दोन्ही हात आसता गेले दोन्ही हात असून घेवन आनीक हक्क आश्चर्य थंय एक कडेन शिक्षी दिवका म्हूण सांगले शिक्षी घेतला त्या विशयान संतोष जाला हांगा अण्ण म्हणटा तर्पण दिवका म्हणून हांव बुडला बुड्डील तेन्ना जाल्यार रिची उपास येतना हात आस हे कसन बा आश्चर्य म्हणून सांगून घेवन हेंचे उपास ते हात घेवन तर्पण दिवपाची बुडेची भायर सोन अण्णाला येवन घेवन पावतके पावन घेवन अण्णाला म्हणतके हें कसन की एक आश्चर्य जातास म्हाका आतां हात नाते आशिल्ले म्हाका उपास हात येयले म्हणटना अण्ण म्हणतके हांवच ते मिगेल तपोबलान तुका दिलेलें तसलें तुका हांव परिक्षा केलेले तशीच लोक शिक्षणागोस्कर हांव तुका सांगिल्लें तसलें कसन लोक शिक्षण म्हणल्यार तो म्हणतके आमी केन्नाय कोणाकच मादरी जावन आसता एक ब्राह्मण कुल म्हणून सांगल्यार केन्नाय एक 4 जनाक मादरी जावन आसता सोडल्यार आमकां पडोवन घेवन हियाड सुद्दां शासनाचे आमी तूं केलेलें तसलें सान अपराध अशें पुरो म्हाका निमगे नाशी एक फल कळलें तसलें सन अपराध ते वय जाल्यार हांव तुका क्षम करत आशिल्लें क्षम करनाशी तुका रायाला पेटल कसले का म्हणून सांगल्यार आमगेले कुलाचे कसन एक तपोबल आसा हे कुलाचे आमगेले कसन एक गौरव आसा मुखावेले सर्व जनांक कोडका मुखावेले पिळगे समेत त्या कोण घेवन आसका तशी मुखार सुंदरीची सन वस्तू मनश्य पुरो सान वस्तू जाल्यार समेत चोरपण कोणे करूं नज केल्ली म्हण जाल्यार समेत ताका शिक्षा दिवं तशें एक मना भितर आसता तशें करून घेवन शिक्षेचे एक भयान करतना तांणी केन्नाकय तें करूं नज म्हूण सांगून घेवन त्या उद्देशान करतना हांव तुका अशी मार्गदर्शन दिलेलें त्या न्हयता रायाक ते सुद्युम्न म्हणाल रायाक समेत दक्ष पदवी दक्ष रायाक दक्ष प्रजापतीक खंयची रितीर एक पदवी आशिल्लें तसली एक पदवी तें रायाक सुद्युम्न म्हणाल रायाक मेळची आशिल्ली तें मेळची घोस्कराची ते हे ब्राह्मणाक शिक्षा दिवचे की ताका पदवी मेळचे की कसन संबंद म्हूण सांगल्यार म्हणटा ती एक रायाक दंड दिवचे अधिकार आसा ते अधिकार आशिल्ले निमित्त ताका मुख्य जावन आशिल्ले तसले एक ताका गौरव कसन म्हळ्यार खंयचे जनाक चूक केलेले तसले जनाक तो दंड दिता ते दंड दिलेले मात्रान ताका उत्तम ताका पदवी मेळचे ताका कारण जातके म्हणटना एक चूकी करना जातले एक चूकी केला म्हूण शिक्षा दिल्यार समेत व्हडले अपवाद ताका त्यांची चूकी केलेले तसले जनाक चूकी केला म्हूण शिक्षा दिल्यार तितले एक उत्तम पदवी मेळचे कारण जाता ताजेಗೋಸ್ಕರ ते रायाक समेत उत्तम गती मेळका म्हूण सांगून उद्देशान करतना ह्या एक प्रसंग एक आख्यान अंतू जोडसून दिल्ले म्हूण सांगून घेवन अण्णा तम्मलगी म्हणतना शंख आनी लिखित तांगेले चरित्रे मुखांतर उदाहरण दिवन घेवन युधिष्ठिराक आनी मुखार तुवें शोक करून घेवन आसून प्रयोजन आनी मुखार तुवें संतोशार तुवें हांवें कसन तुका राज्यलक्ष्मी मेळ्ळा राज्य मेळ्ळा संतोशार तुवें स्वीकार करका स्वीकार करून घेवन ताजे राजाधिपत्य तुवें स्वीकार करका म्हूण सांगून हे रितीर मार्गदर्शन दिवन घेवन अशी भारी एक संतोशारी तो हांवें स्वीकार करतली स्वीकार करून घेवन त्या वेळार युधिष्ठीर जाल्यार रिची आनी विंगड कसनेची ताका मना भितर संदेहाचे लेश ना स्वल्प जाल्यार संदेह ना ते संदेह ना अशी आनी मुखारी हांव राज्य परिपालन करता म्हूण सांगून तांगे सर्व जनां लागीं म्हणला तांगेले पुरोहित जावन आशिल्ले तसले धौम्य तांगे लागीं वचून जाल्यार रिची म्हणलेके आनी हांकां हांव राज्याधिकार स्वीकार करचे तयार जावन आस म्हूण सांगून घेवन भायर सरतके तशी भायर सोन घेवन तो कसन करता म्हूण सांगल्यार स्वर्ण रथारूढ जातके स्वर्ण रथारूढ जावन घेवन भायर सोन घेवन वतके तशी तागे राज्यांत तो अशी स्वर्ण रथारूढ जावन घेवन तागेले राज्याक वचून घेवन पावला पावन घेवन थंय स्वर्णाचे सिंहासन
म्हणताना तसली एक भांगराचेच एक सिंहासन तयार जावन आशिल्लें तागेले घोस्कर. तसले भांगरा सिंहासनावेरी वयस्का जाल्यारी त्या सिंहासना लग्गी दोग जण थंय येवन घेवन बसलीच काही. ते कोणा म्हूण सांगल्यारी सात्यकीर वासुदेवश्च विशीदितुरंदमौ. अत्यंत सुंदर जावन घेवन तांणी येवन घेवन बसली की कोणा म्हूण सांगल्यारी एक सात्यकी अनेक साक्षात श्रीकृष्ण परमात्मो ते सिंहासनाक ಎದುರು जावन घेवन ते रायाक उन्नत जावन आशिल्लें तसलें एक पद मेळतना तांणी जाल्या रेची लागीं येवन घेवन बसली की मध्ये कृत्वा तो राजानं भीमसेनार्जुनावुभौ. तशें आसतना तांगेले बदलेन अपास पडयतना भीमसेन देव आनी अर्जुन जाल्या रेची बसलीच की. तशीच तांणी विराजमान जाले नंतर तेकड हेकड पळयता आसतना कशें म्हूण सांगल्यारी स्वर्णभरीत जावन आशिल्लें सिंहासन कई पळय समेत भांगर तसल ते भांगरमय जावन आशिल्लें सिंहासनांतू तशीच सहदेव तशीच नकुल ಒಟ್ಟೂ जावन घेवन बसलीच की. तांगेले ಒಟ್ಟೂची तांगेले हाऊस जावन आशिल्लें कुंती देवी दरेची येवन बसले की. म्हणटना तांगेले सभे भारी चंद जावन घेवन शोभी येतस. तशी तेकड पळयतना कोण म्हळ्यारी सुधर्म विदुरः धौम्यः धृतराष्ट्रश्च कौरवः. सर्व सुधर्म दुखून घेवन आरंभ करून घेवन धृतराष्ट्र पर्यंत सर्व त्यांनी अग्नि समान जावन आशिल्लें तेजस् जावन घेवन त्यांनी थंय जाल्या रेची राज्यांतू ते रायल सिंहासन लग्गीची त्यांनी बसले की. युयुत्सु संजय गांधारी यशस्विनी सर्व जन ಒಟ್ಟು जावन घेवन थंय जाल्या रेची थंय येवन घेवन भायर सरली बसलीच की. अशी सर्व जन ಒಟ್ಟು जाल्लीची ಒಟ್ಟು जावन घेवन सर्व जन कसन करता ती म्हूण सांगल्यारी सर्व मंगल द्रव्य 5 दिवस आमी कृष्ण देवालयाक पट्टाभिषेक म्हणतना आमकां भारी संतोष जाता पळया. म्हणतना तसली एक वर्णना थंय करता ती कसन कसन मंगल द्रव्य जावका म्हणून सांगून म्हणटा ती तत्रोपविष्टो धर्मात्मा श्वेता सुमनसो स्पृशत. अत्यंत सुंदर जावन आशिल्लें धवे फूल के तें एक फूल दरेची राय पडत की युधिष्ठिरू. तशीच स्वस्तिका नक्षतान भूमिं स्वर्णं रजतं मणिं एक मंगलमय द्रव्य म्हणून सांगला कसने म्हणून सांगता ती सर्व जन एक जावन आशिल्लें एक चंददान मंडल तसलें स्वस्तिक के. तशीच भूमी तशी सुवर्ण ताका सांगिल्लें तसलें रजत जावन आशिल्लें तसलें अनेक वैडूर्यादी पुरा युक्त जावन आशिल्लें तसलें आभरण तशीच मणी ते सर्व ते पुरा थंय येवन घेवन दवरला की रायल घोस्कर. म्हणटना एक रायान पट्टाभिषेक जावका म्हूण जाल्यार कितले पुरा एक मंगल द्रव्य दवरता ती. आमगेले देवाल सन्निधानान जाल्या रेची म्हणटना 5 दिवस कृष्ण देवाल सन्निधानान पट्टाभिषेक करता जाल्या रेची अनेक मंगलमय द्रव्यानी पुरा दवरचेस. आमगेले देवाल सन्निधानांतू एक शतकलशाभिषेकस्य पुरो अत्यंत कंचे पुरा ओडोड सहस्र कुंभाभिषेक जायस्य पुरो तसर पूर जाल्या नंतर एक अष्टमंगल द्रव्य निरीक्षण म्हणून म्हणटा ती मंगल द्रव्य निरीक्षण कोण दिवत तसले. म्हणटना तसली एक क्रम पळया. म्हणटना सर्व ते मंगलमय द्रव्य पुरा रायाल एद्राक दवरला की. रायाल एद्रा दवरून घेवन सर्व ते पुरा अनेक विध कलश म्हणून म्हणटा ती भांगराज कलशस रुपये कलशस मत्तेन केले तसल कलशस असल पुरा थंय ಒಟ್ಟು जावन आस. तशीच एक होमाक उपयोग करता तसले अनेक विधाचे आनी पुरा समित त्या तरेची समित आनी पुरा ಒಟ್ಟು कोण दवरला की. तशीच अनेक विधाचे फूल तशीच लाई असल पुरा ಒಟ್ಟು कोण दवन घेवन एक आमी पंचामृत म्हणून म्हणटा ती तसल ते पंचामृत द्रव्यस्य पुरो हे सर्व ते दवन घेवन सुखसुरव यज्ञाचे साधन कसन आस ते पुरा ಒಟ್ಟು कोण दवन घेवन आता रायाले पट्टाभिषेक आरंभ करका म्हणून सांगून थंय पुरोहित येवन घेवन पावलीच की. तन्नीची पुरोहित म्हणून सांगल्यारी धौम्यः पुरोहितः तत्र थंय येवन घेवन पावलीच. तांणी कसन केल्लें म्हणून सांगल्यारी ते रायाक बसकोरून घेवन ते रायाले एक सिंहासनाचे उत्तर तशीच पूर्वाचे दिक्कांतू बसलीच की. बैसून घेवन अत्यंत सुंदर जावन एक वेदी म्हळ्यार यज्ञाचे एक कुंड करचे जाग हांगा 5 दिवस पळय हांगा यज्ञ कुंड केला पळय. म्हणटना यज्ञाचे एक वेदीक केला की यज्ञाचे वेदीक कोण घेवन थंय सर्व जन ऋत्विकनी पुरा ಒಟ್ಟು जावन घेवन बैसून घेवन सर्व थंय यज्ञाकनी पुरा आरंभ केला. तसल ते आरंभ करता आसतना अग्नि प्रतिष्ठापन करून एक ते मंत्रा मुखांतर देवाक आहूत दिवचेक आरंभ केला की. तशी दिवन घेवन तदनंतर कसने म्हणून सांगल्यार देवाले एक हातान दासून घेवन आशिल्लें जाल्यार एक पवित्र जावन आशिल्लें शंकू पांचजन्य म्हणून तसल ते पांचजन्य शंकू स्वर्ण जावन आशिल्लें तसलें एक शंकू घेयते. तसल ते शंकू हातांत धरून घेतला की. तसल ते हातांत धरून घेवन अनुज्ञातोथ कृष्णेन भ्रातृभिः सह पांडवः
पांचजन्याभिषिक्तश्च राजामृतमुखोऽभवत् त्यावेळारी सर्वजन वेदमंत्र सांगतसची वेदमंत्र सांगताची ते पांचजन्य शंकांतू उद्दाकनी पुरागल्ला उद्दाक घाण घेऊन ते राजाक अभिषेक करतसची झालं ते रायाक अभिषेक केला तेन्ना तो रायू पट्टाभिषिक्त जाल्लो म्हूण सांगून आमी केन्नाय आमगेले घरकड अशें बरो अथवा देवस्थानांतू शंख आसल्यार समेत ते शंकांतू पांचजन्य स्मरण करका म्हूण कलेका म्हूण सांगणारी देवालय हत्तांत आशिल्ले तसले सुदर्शन चक्र पांचजन्य शंख म्हूण त्या दलरीचे आमी नित्य संध्यावंदन करतना त्यांचे आमी मनान चिंतन करून घेवन सुदर्शन महाज्वाल कोटि सूर्य समप्रभ अज्ञानांधस्य मे नित्यं विष्णोर्मार्गं प्रदर्शय म्हणून सुदर्शन चक्र की पांचजन्य निजध्वान दुस्तपातक संचय त्राहिमां नरकाद घोरा संसारार्णमपातिनम अशी सांगताच आमी नित्य ते पांचजन्य चिंतन करून घेवन अथवा देवा अभिषेक करतसले शंखांदलरीची पांचजन्य पूजन करून घेवन त्या एक शंख म्हणून कल्पन करून त्या देवाक स्नपन नाणोत्तसलेक अभिषेक करतसलेक म्हणटना थंय आमी एक हांगा चिंतन करतलरीची ते साक्षात पांचजन्य शंकूची धोरण घेवन ते रायाक अभिषेक केलेलो आसा तें केले तशी जी पळयतना पणवानक दुंदुभिः सर्व कडेनय पणम आनक दुंदुभी हंकशेत नगार इत्यादी पर म्हणटादी तसं सर्व नगारीचे मुखांतर जावन घेवन उद्घोष जावचेक आरंभ केला मरतसच की भारी संतोषारी तशी जी सर्वजन युधिष्ठिर कशें करतस म्हणल्यारी स्वागत करतसच तशी जी थंय आशिल्ली तसले तागेले भावंडांनी पुरो आसता जी कोण पूर ते स्वागत एक पट्टाभिषेक कार्यक्रम येता तशी तांकां पूर जनके स्वागत करून घेवन आपूण हाडटसच की तशी जी ते कोण पूर वैदिकांनी पुरा मेळ्ळीची तांणी केले तसले एक कार्याक समजावन घेवन पूजयामास तांश्चापि विधिवत भूरी दक्षिणः सर्व भूयसी दक्षिणा म्हणून म्हणटात मनांक कसनेची एक संकोच दवरनाशी कितली कितली दक्षिण जावका तितली दित्ताची तांणी भायर सून चमकली की तशी जी ते ब्राह्मणांक दितना ततो निष्कसहस्रेण ब्राह्मणांकनी पुरा सुवर्ण नाण्य हजार हजार सुवर्ण नाण्य की भोरन भोरन दित्ताची म्हणारी एक देवालय अनुग्रह देवालयाची उपस्थितींतू ते युधिष्ठिराले पट्टाभिषेक दत्त आसतना सर्व भोरन भोरन घेवन दिवन घेवन सत्कार करतसाची सत्कार करून घेवन सर्व ब्राह्मणांनी पुरा स्वस्ती वाचन करून घेवन म्हणारी सर्व तांकां आशीर्वाद करतसच आनी मुखार सुंदलरीची खंयचे रितीन मालगड करून घेवन राज्य चलोवन आयलीची आनी मुखार दलरीची आनी धर्मारी ते राज्य परिपालन करका म्हणून युधिष्ठिराक आशीर्वाद करून घेवन सर्वय जयकार पुरा घालचेक आरंभ केला तशी जी सर्व ब्राह्मणांनी पुरा ते युधिष्ठिराक सांगचेक आरंभ करताच की कशी अनेक पक्ष अशे पुरो बक इत्यादी पराशे बरो जाल्यार हंस मध्ये बको यथा म्हणून म्हणटात ते अनेक बकपक्षी असल्यार समेत हंसा यद्राक बकपक्षी काय न्ही म्हणटात हंसाचे स्वर अत्यंत सुंदर म्हणून म्हणटात तसल ते एक हंसस्वर म्हणकेची ब्राह्मणांनी पुरा आशीर्वाद दिता की आनी म्हणटा की युधिष्ठिर महाबाहो दिष्ट्या जयसी पांडव दिष्ट्या स्वधर्मं प्राप्तोसी विक्रमेण महाद्युते ताका म्हणटा की तूं हें राज्य खंयचे निमित्त तूं एक घेतला राज्य किती रशीद नाही विक्रमेण तुगेल पराक्रमानाची तू हे राज्य संपादन केला तशी जी दिष्ट्या स्वधर्मं प्राप्तोस म्हणटना तूं एक तुगेले धर्मानुकूल जावन घेवन धर्माक विरुद्ध जायना तशी हें सर्व तुवें राज्य प्राप्त करून घेतला तशें करून घेवन हें राज्य तूं कशी म्हणून सांगरी लक्ष्मी सूचक जावन आस सौभाग्य सूचक जावन आस तूं हें स्वीकार करी म्हणून म्हणटा ती तशी जी गांडीवधारी जावन आशिल्ले अर्जुन अशें बरो पांडुपुत्र भीमसेन तशी जी युधिष्ठिर माद्रीपुत्र जावन आशिल्ले नकुल आनी सहदेव सर्व जनान ಒಟ್ಟು जावन घेवन शत्रुवैरी पराक्रम दाखोवन घेवन तांकां संहार करून घेवन हें सर्व तुमी एक राज्य तुमी घेतिलास असल राज्य तुमी मुखार वचून एक परिपालन करका परिपालन करतना तुमगेले कसन कसन मुखार वचून करचें काम आसता तुमी तें पूर्ण कराची म्हूण सांगून घेवन ब्राह्मण तांकां आशीर्वाद करता आशीर्वाद करून घेवन त्या वेळार युधिष्ठिराक भारी संतोष जावन घेवन तांकां नमस्कार करतकी नमस्कार करून घेवन तांगे लागीं आज्ञा निमगीतकी तुमी म्हणले आमी पांडुसुत वय आमी धर्मार चल्ली वय जलरीची आमी खंयचे रितीन एक आमगेले भितर गूण आसा तुमी सांगिल्ले तितले गूण आमगेले भितर ना हें केन्नाय कशें म्हणून जाल्यार एक श्लोकांत म्हणटा ती नागुणी गुणिनं वेत्ती गुणी गुणीषु मत्सरी गुणीच गुणरागीच विरल सरलो जनः म्हूण
एक दोग जन व्यक्ती असतात कोण म्हणून सांगणारी ना गुणी गुणीनम वेती गूण कोणाला ना पडया तंका गुणी कसन म्हणून कळना मरी कोणालगी एक गुण म्हणून सांगितलं जाल्यार दुर्गुणच भोरन गेला तंका सद्गुण असेल तसं कसं दिसना तंका त्यांनी केवल ತಂಗೆಲ भितर असेल सर वाईट मात्र पडोचे वच्चे त्यांची गुणी गुणिशु मत्सरी एक अनेक जन खंचन म्हणून म्हणारी एकल्याला गुण असतं के चांग सद्गुण असता दलरी तक्कशी म्हणून सलारी अनेकलेले सद्गुण पडून घेऊन पटजाळ दलरी कसने म्हणून सांगलारी म्हणतादी गुणीच्या गुणरागीच्या विरल सरलोजन म्हणून त्यांची गुणीच्या गुणरागीच्या एकल्याला गुण असतं के तशी विंगडले असेल तसं गुण पडून घेऊन भारी संतोषही करत काही तो सत्कारही करत काही गौरवही देत काही दलरी त्या जन कशी म्हणून सांगणारी विरल सरलोजन भारी विरळके एक ಬೆರಳೆಣಿಕೆ ಎಷ್ಟು म्हणता बळ्या तिथे जन मात्र शिके म्हणताना हंग कशी बळया युधिष्ठिराक तो राजसिंहासन मेरी अभिषिक्तदಲ್ಲ तेव्हा इथे सुवर्ण सिंहासन मेरी तो अभिषिक्त दावून घेऊन बसल्यार समेत तो रायुदलर समेत गुणीच्या गुणरागीच तगेला असेल तसल गुण तो ऊणी कोण गेनी ताणे अथवा तक्कते गुणनिमिती ताणे ಮತ್ತೆ ಬೆರೆದವನ್ गेनी म्हणताना तो कशी करता म्हणून सांगणारी मिगेले कसने गुण ना आमगेले पांडवलगी कोणालगी तिथले गुण ना जाल्यार तुम्ही ते श्लाघ्य केला आमगेले कसने गुण ना तुम्हीच आमकां अनुग्रह करका म्हणून ब्राह्मणालगी निमगीतस ब्राह्मणालगी निमगून घेऊन तो म्हणता अनुग्राह्य व्ययम नूनम भवतामिति मे मतिः यदेवं गुणसंपन्नान् अस्मान् मृथमि मत्सराः म्हणताना तुमगेलगी एक कसने एक द्वेष एक मत्सर कसने नाशी तुम्ही आमका होगडी करतसची तुम्ही जी अत्यंत होड महांत दावनसची म्हणून सांगून घेऊन तांगे लग्गी तो नमस्कार करून घेऊन सांगतस अशी ऊरजनक ब्राह्मणांकानी पुरा अभिवादन करत गई अभिवादन करून घेऊन तांका नमस्कार करून घेऊन अनुज्ञाभ्यातान राजा यथेष्टम गम्यतामिती सर्व जन ते कोण पुरा पावलीचे पट्टाभिषेक कार्यक्रमाक तांका पुरा भायर सोन घेऊन तुमगेले तुम्ही कामाक वचती तुमगेल राज्य वचून पावाचे म्हणून पेटोवन दिला के तशी जी एक कडेंक एक जबाबदार दिवचे आरंभ करतो आता भीमसेना कापेत काही भौरजान पदान सर्वान विसृज्य कुरुनंदनः यौवराज्येन कौंतेयम भीमसेनमयोजयत तशी जी सर्व ते असेल तसले पुरजनांकनी पुरा पेटोवन दिल्ले के पेटोवन दिवन घेवन भीमसेनांक अपेल के भावाक आपोवन घेवन तुका हे सभेन तुका हे कोण घेऊन केलेलं असं युवराज दावन घेऊन भीमसेनाक नेमक केले के तशी जी मंत्रेच निश्चयेचैव षाड्गुण्यस्य चिंतने विदुरं बुद्धिसंपन्नं प्रीतिमांस समादिशत तशी विदुरांकनी परापून हळ्ळिके तुम्ही ज्ञानी दावन असताची वृद्ध दावन असताची तशें करून घेऊन सर्व तुम्ही कशी म्हणून सनरी खंची एक षड्गुणाचे चिंतन असतं त्या करचेगोस्कर तुमकां हांव त्या कार्याक नियुक्त केला म्हणून सांगून विदुरांक आपोवन घेवन म्हणला की तशी जी कृताकत परिज्ञाने तथा अव्यय चिंतने संजयं योजयामास वृद्धं सर्वगुणैर्युतं तशी जी संजयांक आपेलके आपोवन घेवन कसन करचे नज्ज तशी जी खंचे विशयान जल्ला की ना म्हणून सांगून घेवन चिंतन करचेगोस्कर तुमकां हांव नियुक्त केला म्हणून सांगून घेवन ते संजय लग्गी वचून घेवन म्हणलस की तशी जी बलस्य परिमाणे च भक्त वेतनयोस्तथा नकुलम यादशत राजा कर्मणाम चान्मवेक्षणे तशी नकुला कापेल के भावाक आपोवन घेवन सेनेनी पुरा कितले जन सैनिकांनी पुरा आसताची तशी जी कोणाक कितले वेतन पुरा दिवका तसल पूर ते एक निग्रह करचेगोस्कर तुका हांव नियुक्त केलेलो आसा म्हणून नकुलाक म्हणले की परचक्रोपरोधेतु दुष्टानां चावमर्दने युधिष्ठिरो महाराज फाल्गुरम याजदेशः श्री अर्जुनाक आपोवन हाडले की शत्रु देशांनी म्हणून खंयचे आसा ते शत्रु देश वचून घेवन शत्रूंकानी करा निग्रह करका तशी जी तांगेले अशे राज्यानी पुरा तू घेवका म्हणून सांगून घेवन शत्रूंकानी पुरा मर्दन करचेगोस्कर थंय अर्जुनाक नियुक्त केले के तशी जी द्विजानां देवकार्येषु कार्येष्वन्येषु चैव धौम्यं पुरोधसां श्रेष्ठं नित्यमेव समादिशत हे मुख्य खंचे एक राज्यस्य पुरो तंतु राजपुरोहित म्हणून म्हणताना पुरोहित तांकां कोणाक नियुक्त करचे म्हणताना धौम्य म्हणून सांगून ते आचार्यांक आपेल काही आणि ह्या खंचे राज्यांत जावतले एक कार्यस्य पुरो द्विजानां देवकार्येषु ब्राह्मणांक जावतले पूजनस्य पुरो देवकार्य जावचेस्य पुरो आणि विंगड खंचेची कार्यानी पुरास्य पुरो हे सर्व कार्यांतनी पुरा श्रेष्ठ जावन आसले पुरोहित जावन घेवन तुम्ही अनुग्रह करका म्हणून सांगून
धौम्याचार्यांक म्हणलिके तशीची सहदेवांकनी पुरा आपोवन घेवन सर्व कार्यानी पुरा तुमकू दिमकू दिल तसले जबाबदारस ते जबाबदारनी पुरा चांग रितीर तुम्ही कोरका म्हणून सांगून घेवन तांगेले सांगलिके तशी सर्व जनपदांनी पुरा आस तसल ते जनपदांकनी पुरा आपेलके जनपद आपोवन घेवन तुमकां कसन कसन हांव जबाबदार दितास त्या तुम्ही एक पालन कोरका म्हणून घेवन तांकां रीची नियुक्त केल्लिके तशी विदुरं संजयं चैव युयुत्सं च महामतिम् अब्रवीत् परवीगरग्नो धर्मात्मा धर्मवत्सलः उत्थायोत्थाय तत्कार्यम् अस्य राज्ञपितुर्मम सर्वं भवद्भिः अप्रमत्तेर्यथायतं तशी जी विदुराक संजयाक युयुत्सूक पूरजनाक आपेलके आनी म्हणलिके हांगा धतराष्ट्रसच मलगडे म्हणटना तांणी बापसुलेच समान दावन आसताची तशी बापसुले समान दावन आशिल्ले जाल्यार तांकां तुम्ही कशी पडोवन घेवका म्हळ्यार प्रातः उत्थाय सकण दुखोवन घेवन आरंभ दावन घेवन तांकां कसन तांकां दावका व्यवस्था ते सर्व व्यवस्था तुम्ही कोरून दिवका केन्नाय ते धृतराष्ट्राले सेवनी पुरा कोरका कसन पुरा कार्यानी पुरा कोरका की तुम्ही यथोचित दावन घेवन कोरून येवका म्हूण सांगून घेवन ते म्हणटा की पौरजानपदानां च यानि कार्याणि सर्वशः राजानं समनुज्ञाप्य तानि कर्माणि भागशः अशी कोणपुर जनपद आसताजी ते पुरांतू वासुकोन घेवन पौरवासी जन कोण आसताजी सर्व जनांक एक आपोवन घेवन आदेश दिला की तुमगेल कार्य तुम्ही ते चांग रितीर कोरका म्हूण सांगून घेवन तांकां सांगून घेवन भायर सरला की भायर सरून घेवन तो कसन करता म्हूण सांगल्यार प्रथम तागेलें काम म्हळ्यार प्रथम तो पूर्वजनाक आपेतके भावंडांकनी पुरा धतराष्ट्रा लग्गी सांगतके तशी जी धतराष्ट्राले सांगून घेवन युद्धांतू कोण पुरा हतदल्लिकी मेल्लीचकी तांकां पूर्वजनाक तांगेलಗೋಸ್ಕರ श्राद्ध कोरका श्राद्ध कोरून घेवन तांगेले एक सद्गतीಗೋಸ್ಕರ आमी एक मुख्य दानशिल्सले काम कोरका म्हूण सांगून सर्व जनांक आपेलाके आपोवन घेवन श्रद्धापूर्वक श्राद्ध करचेक आरंभ केला तशें आसतना हे सर्व तांकां राज्य मेळल कोणा निमित्ती म्हळ्यार श्रीकृष्ण परमात्मा निमित्ती तशें आसतना श्रीकृष्ण परमात्माले एक अनुग्रहानच हे सर्व राज्य मेळले अशें आसतना ताका तो कृष्णा लग्गी वचून घेवन म्हणटकी तव कृष्ण प्रसादेन नयेन च बलेन च बुद्ध्या च यदुशार्दूल तथा विक्रमणेन च तुगेलेची अनुग्रहान तशी तुगेली एक प्रसादान म्हणटना तुगेलेची एक चिंतनेन म्हणटना तशी तुगेलेची एक बलान म्हणटना आमकां चांग दावशिल्लें एक राज्य पुनः आमकां मेळचें तशी जाल्ली कृष्णा अशें आसतना पुनः प्राप्तमिदं राज्यं पुनः आमकां राज्यानी पुरा मेळलस पितृपैत्रामहं मया नमस्ते पुंडरीकाक्ष पुनः पुनररिंदम अशें आसतना हांव तुका नमस्कार करता कृष्णा तूं म्हाका अनुग्रह करी म्हूण सांगून घेवन ताका स्तुती करची आरंभ करता अनेक रिती स्तुती करतकी त्वमेकमाहुः पुरुषं त्वमाहुः सात्वतापदीं नामभिस्त्वां बहुविधैः स्तुवन्ति प्रयता द्विजाः अशी अनेक रितीरी तसले ते कृष्णाक तूं कसन म्हणटा देवा तुगेल निमित्तीच हें सर्व जालें तूंच म्हाका आमकां अनुग्रह कोरका आनी आमी केवळ हांगा राज्य करचें आमी अशें पुरो जाल्यार तुगेलेच अनुग्रहानी हें चलचें म्हूण सांगून घेवन कृष्णा लागीं सांगताची ते सर्व रितीरी ते कृष्णाक शरणागत जावन घेवन ते देवाले सन्निधानांतू तो हें राज्य समर्पण करतकी म्हणटना हें एक महाभारतांतू एक भीमसेन देवाले एक शांती पर्वांत तसले सर्व युधिष्ठिरादी परा ಒಟ್ಟು जावन घेवन भीमसेनादी सर्व जन ಒಟ್ಟು जावन घेवन एक राज्यभार करचे राज्य पट्टाभिषेक करतसरे एक सुसंदर्भाचेर ताका समजावन घेवनूची 5 दिवसाक भागवतादी अनेक ग्रंथांतनी पुरा कृष्णालानी पुरा पट्टाभिषेक करचे तसले एक अनेक रितीर वर्णनानी पुरा केलेलं आसा तसले ते पुरा आमी वर्णन ऐकल समेत आसता ती पुराणांतरांत म्हणटना 5 दिवसाक ते योग्य जावन घेवन हांगा एक श्रीकृष्ण पट्टाभिषेक दलरीची कोरका म्हणून सर्व 5 दिवस तयारी पुरा केलेलं आसा म्हणटना आमी सर्व जन दलरीची अत्यंत भाग्यवंत जाल्लीची 5 दिवसाक म्हणटना एक पांडवांगेले पट्टाभिषेकाचे ऐकून घेवन पांडवांक पट्टाभिषेक जावंक जाल्यार मूल कारण कोण श्रीकृष्ण परमात्मूच म्हणटना तसले ते एक कृष्ण परमात्माले पट्टाभिषेक कार्यक्रम आमगेले देवाले अनुग्रहान गुरुवर्यांगेले अनुग्रहान म्हणटना हांगा 5 दिवस चलचेस म्हणटना 5 दिवसाक हे महाभारताचे एक 5 दिवस एक चिंतन हांगाची एक विराम करतसची तशी जी फल्ले दिवस दलरीची एक म्हळ्यार काली आनी पैरी 2 दिवस दलरीची एक महाभारताचे एक प्रवचनाचे कार्यक्रम दायने आशिल्ले म्हणटना एक फल्ले दिवस दलरीची एक प्रवचन कोण घेवन ते महाभारत कथा भागाचे
एक प्रवचनाचे मंगल कार्यक्रम करूका म्हणून लेखिलस. तशी म्हणताना सर्वजन आम्ही 5 दिवसांगा मेळल असती म्हणताना देवालगी प्रार्थना करून घेया. 5 दिवस संतोषार आम्ही हे एक देवालय एक पट्टाभिषेक कार्यक्रम दोळ भोरन पळोया. देवाल विचारान कान भोरन ऐकूया. तशीच हंत आम्ही भागवहिसून घेऊन आमगेले हे एक शरीर पवित्र करून घेऊया. तशीच हल्ले दिवसाक हंत मुखार येत सर एक कथाभाग कसर म्हणरी भीष्मस्तव राज म्हणून म्हणतात. भीष्मान केलं तसर एक स्तुती म्हणून सांगूनच त्या तरेची एक आम्ही कथाभाग ऐकून घेऊन आम्ही धन्य जाऊया म्हणून सांगून देवालय सन्निधानांतू प्रार्थना करताची 5 दिवसाचे कथाभागाक अंगाच विराम करतस. यस्सर्व गुणसंपूर्ण सर्व दोष विवर्जित प्रियतां प्रीत एवालं विष्णुर्मे परमस्सुहृत् कायेन वाचा मनसा इंद्रियैर्वा बुद्ध्यात्मना वा अनुसृतस्वभावः करोमि यज्ञः सकलं परस्मै नारायणाय समर्पयेत्. श्रीकृष्णार्पणमस्तु. हरये नमः. हरि ओम. आईचे दिवसाचे हरिप्रसाद शर्मा उडुपी हंगेला 8 दिवसाचे महाभारत पुराणाचे प्रवचन तुम्ही ऐकलीची. 9वा दिवस तज्जे मंगल जेवचस. सर्व भगत भक्तांना येऊन भाग घेऊ का म्हणून विनंती करता. आता हे महाभारताचे आईचे दिवसाक युधिष्ठिरालय पट्टाभिषेका काण ऐकलाचे. आईचे दिवसाक श्रीकृष्ण पट्टाभिषेकाचे एक होड महोत्सव पळोवचे गेला. आईचे दिवसाक एक भाग्य मिळला. तशी विशेष जावन आम्ही प्रत्येक राम पट्टाभिषेक शापोरो श्रीकृष्ण रुक्मिणी सत्यभामे संयमवर शापोरो नाजलारी श्रीनिवास कल्याण शापोरो नाजलार आईचे श्रीकृष्ण पट्टाभिषेकाक विशेष जावन ओडोड कलाकाराक ते सगळेच कार्यक्रमाक भजन ऐका आपयता. आयचे दिवसाक ख्यात भजनाकार आमगे समाजांतू कारकळ मंडळीचे एक मेन केंद्र बिंदू जावन चिरपरिचित जावन आशिल्ले श्री योगीश किणिमाम तांगेल बळ गायलाची. नागराज माम हार्मोनिक तबलाक आमगेल समाजाचे टॉपेस्ट तबलिस्ट वासुदेव माम. पक्वासाक उपेंद्र मल्ल्या कासरगोड. तशी ताळेक तगेले धर्मपत्नी योगीश किणमामाल धर्मपत्नी बसलाची. आता वैर प्रार्थना जावन श्रीकृष्णाक समेत रुक्मिणी सत्यभामा समेत पट्टाभिषेकाक अपोनडचस सर्वजनांत महोत्सवाक अपोनडचे महोत्सव भाग घेवक म्हणून विनंती करता. 5 दिवसाक नाटकाचे प्रवचन 6 तोलान 7 ताय 5:15 भितर उपस्थित आसका. 6:50 एंड जाता. 7 गंट्याक 3 रत्न कोंकणी कॉमेडी हास्यमय नाटक. रूपकला कुळ्ळप्प टीम कुंदापुर दिवंगत कुळ्ळप्प माम मस्त होड कलाकारू तेगेल 3 जण चेडवाले 3 रत्न त्या हास्यमय नाटक 7 गंटा जडचता पुढे महाभारत पुराण तात्पर्याचे मंगल यांची सभागृहांतू चलचस. यदि तन्नी नाटका स्क्रीन घाली जाल्यार हे सान वेदिकेर बैसून तन्नी प्रवचन करता म्हणून विनंती कर. सर्व भगत भक्तांना तंद भाग घेवक म्हणून विनंती करता. पुऱ्या जणांनी वयर वचून त्या कृष्णाक स्वागत करूक ते स्वाम्याल देवालयाक वचूं का म्हणून विनंती करता. देवाक वची अति विजृंभणेर आपूण हाडटाची. देवाक सुत कोण देवा भेट कोण तदनंतर हांगा हे सुधींद्र कला
मंटपालागी येताची सर्व जणांनी त्या उत्सवा भागी घेवका म्हणून विनंती करता आम्ही दोन उत्तर बैशिटा हरि ओम हरि ओम हरि ओम हरि ओम हाँ डिले ಒಂಚೂರು ಪಕ್ಕ हरि ओम हरि ओम हरि ओम हरि ओम यो थैंक यू
ತದರಿ ನನ ರೀ कल्याणाद्भुतगात्राय कामितार्थप्रदायिने श्रीमद्वेङ्कटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः। वक्रतुण्ड महाकाय कोटि सूर्य समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। या देवी सर्वभूतेषु मातृरूपेण लक्ष्मीरूपेण शक्तिरूपेण विद्यारूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै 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 नमो नमः। कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविन्दाय नमो नमः। व्यासाय विष्णुरूपाय व्यासरूपाय विष्णवे नमो वै ब्रह्मनिधये वासिष्ठाय नमो नमः। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरु साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। तस्मै श्री गुरवे नमः। जय जय राम जय जय राम जय जय राम कृष्ण हरि जय जय राम जय जय राम जय जय राम कृष्ण हरि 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 जय जय राम जय जय राम जय जय राम कृष्ण हरि जय जय राम जय जय राम जय जय राम कृष्ण हरि।
ಗಜವದನ ಬೇಡುವೆ ಗಜವದನ ಬೇಡುವೆ ಗೌರಿ ತನಯ ಗಜವದನ ಬೇಡುವೆ ಗೌರಿ ತನಯ ಗಜವದನ ಬೇಡುವೆ ತ್ರಿಜಗ ವಂದಿತನೆ ಸುಜನರ ಪೊರೆವನೆ ತ್ರಿಜಗ ವಂದಿತನೆ ಸುಜನರ ಪೊರೆವನೆ ಗಜವದನ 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 ಬೇಡುವೆ पाशाङ्कुशधर परम पवित्र पाशाङ्कुशधर परम पवित्र या शुभकृतनाम संवत्सर विशेष रूपाचरी या मंगळूर पेट्टे जानी अन्य विशेष जामसिले भक्ती पुरस्सर दिनमसले विनंती स्वीकार करून घेऊन हांगा चातुर्मासाचे वैभव वेद जामसिले विनंती स्वीकार करून घेऊन सगळे आपले पेट्टे मातमी आमगे सगळे समाज उद्धार करून तरी आणि नित्य त्या व्यासरूपी संविधानाचेरी पूजन करून घेऊन समाजान विशेष रूपाचेरी धर्मार जोडका आणि तंगेल एक कसं संस्कार समागड करून जोडून नाहीलो आचार विचार म्हणून योग्य रूपाचेरी तांणी चोरची तशी जाव का म्हणून जाल्यार नित्योची देवा लागी प्रार्थना करून अनुग्रह करता जाल्यार संयमेंद्र स्वामी विविध चरणाचेरी आम्ही सक्कड मंगळूर पेंडेज मातमी संस्थान शिष्यवर्ग सक्कड उंट मेळ घेवन आज संतोषार देवा लागी प्रार्थना करून घेवया जसं की हे एक विशेष जाम पर्व कालाचेरी आमगेले वेदव्यासाक वासिष्ठ कृष्ण म्हणटात तशी ह्या कृष्णाक यादव कृष्ण म्हणटात दोग जने जाल्यार विशेष जावन आशिल्ले विष्णुलेचे अवताराचे वेद जावन आशिल्ले तसंच ते कृष्णाक पट्टाभिषेक जावचे तसं एक कार्य आमगे स्वाम्यान दिलं तसं मार्गदर्शन तांतूय वेदव्यासान जे प्रणीत केलं तसं महाभारत ताका पंचम वेद म्हणून म्हणटात तसंच एक महाभारताचें एक वाचन देवा चरणाचेर जावका तें आयकूच तशें जावका ताजें सूक्ष्म जावन आशिल्लें तसंच एक विचार आसा ताजें एक विशेष जावन आशिल्लो अर्थ कसो आसा स्वरूपपणी आमगे सगळे समाजाक मनां वचची तशी जावका म्हणून एक व्हड एक संकल्प स्वाम्यान मनांत दवरले हे महालय पक्षांतू देवालय संविधानाचेर ब्राह्मणां मुखांतर सकड स्वाम्यान दिलो आदेशा प्रकार हाजें वाचन सकड केलें तशी प्रतिदीस सायंकालाचेरी ताजें कसं तें पर्व आसा त्या पर्वांत येयलें जाल्यार उपकथा म्हणटाली तशी महाभारतांत पांडवालय कौरवालय विशेष जावन आशिल्लें तांगेल कसं तें एक मनस्थिती आशिल्ली त्या संदर्भाचेर कृष्णान खंयच्या रूपाचेर ते धर्म वर्चीक तरी खंयच्या रूपाचेर आसतना ताणें सकड आमकां ज्ञान दिलें म्हणून कसर विचारो आमकां सांगितलं तसं त्या महाभारतांत हरिवंश म्हणून कसर महाभारताचें विशेष जावन आशिल्लें एक पुण्याचें फळ मेळत तसर एक विशेष जावन आशिल्लो भाग तांचे भितरी येवचें तसर एक देवालय पट्टाभिषेकाचें कार्य आयज दिसा स्वाम्यालय मार्गदर्शना प्रकार देवा संविधानाचेर प्रार्थना करसर त्या कृष्णाक वैभव वेद जावन घेवन वेद वाद्य इत्यादी सांगून घेवन वैभवार्थक आसतना आमगेले पट्टाभिषेकाची वेदिके आपण व्हरताची थंय देवाक प्रसन्न जावन घेवन सकड कोण तें सकड देवालय सेवेक मुखार येयला आसाची तांगेल करून देवाक अभिषेक तशीच सप्ततीर्थाचे अभिषेक तदनंतर स्वाम्यांनी घेवन स्वाम्यालय एक अमृत हस्तान बरे मुहूर्ताचेरी ताका किरीट धारण प्रसर राजोपचार इत्यादी समर्पण करून घेवन राज्याभिषेक म्हणून जाल्यार देवा चरणाचेर अर्पण करता जाल्यार व्हड एक कार्य आमच्या हातान करूच जाल्यार भाग्य देवान आमकां दिलां कृष्णाक केन्नाय कसं म्हणटात म्हळ्यार सच्चिदानंद रूपाय म्हणून कृष्णाक पळयल्यार तेजी आकर्षण के केंद्र कृष्ण हे म्हणून कृष्ण म्हळ्यार केन्नाय आकर्षण जावन आसली चेडवांकय व्हड्डांकय प्राय जाल्यार कोणा जाल्यार कृष्ण म्हळ्यार प्रिती एक चेडा जाल्यार पळयल्यार कृष्णा मुर्तीसी आसा म्हणटा गीता म्हणारी त्या कृष्णाक लागून विशेष जावन आसलें आकर्षण आसा तसंच त्या कृष्णाक आमी आसतना विशेष जावन घेवन पट्टाभिषेक करून घेवन तागेर अनुग्रह पावता आसले एक व्हड एक भाग्य आमगेर पेटेक स्वाम्या मुखांतर देवान अनुग्रह केला
देवा तुगेला आमी प्रार्थना करून घेताची ही एक सेवा आमी भक्तीन श्रद्धेन कोर काम म्हणून आले करून घेवन आयच्या दिसा तुगेला प्रार्थना करून घेवन तुका समर्पण करची तरी हें सगळं कार्य प्रारंभ करता तुगेल दयेन हें कार्य निर्विघ्नार जावका आनी सगळ्यांनी तांकां भितर भागवहिसून घेतिल्लो मात्रान तुगेल त्या पट्टाभिषेक पळयलेलो मात्रान सगळ्यांकय ताचें पुण्या फल प्राप्त जावका आनी कोण तांगेले मनातून अभिष्ट देवा चरणाचेर दवरला की तांगेल सर्व मनसा अभिष्ट देवान सिद्धी करून घेवन आयच्या दिसा कसं की भाग्यान करून घेवन कालच्या दिसा स्वाम्याला जन्म नक्षत्र वैभव जालो आयच्या दिसा कृष्णाक पट्टाभिषेक वैभव करून तसं भाग्य दिलें हें देवान जायर आमच्या वातान करून घेवन हें महाभारतांत वाज्यलाची कसल फल आसा सगळे समाजा मेळून घेवन मुख्य जावन समाजांत ऐक्यमत्य जावका तशीच अन्योन्य प्रीती जावका तशीच विशेष जावन असेल देवा वैरी गुरु वैरी धर्म सांगते तसं धर्मपीठे वेरी अनन्य जावन असेल प्रीती आमच्या समाजा मेळची तशी देवान दिवन घेवन हाज्या काही वैभवाने देवाला सेवा करून तसं भाग्य सगळे समाजा मेळची तशी देवान अनुग्रह कोरपा म्हणून देवाला सगळे जाणारी सगळं भक्तीन प्रार्थना करून घेतात सगळं एक प्रदक्षिण करतात देवी ಗೋವಿಂದನ ದಯವೊಂದಿರಲಿ ಬಂದದೆಲ್ಲ ಬರಲಿ ಗೋವಿಂದನ ದಯವೊಂದಿರಲಿ ಇಂದಿರೆ ರಮಣನ ಧ್ಯಾನವ ಮಾಡಲು ಇಂದಿರೆ ರಮಣನ ಧ್ಯಾನವ ಮಾಡಲು ಬಂದ ದುರಿತ ಬಯಲಾಗುವುದಿಲ್ಲವೇ ಬಂದದೆಲ್ಲ ಬರಲಿ ಗೋವಿಂದನ ದಯವೊಂದಿರಲಿ ಬಂದದೆಲ್ಲ ಬರಲಿ ಗೋವಿಂದನ ದಯವೊಂದಿರಲಿ ಗೋವಿಂದನ ದಯವೊಂದಿರಲಿ ಗೋವಿಂದನ ದಯವೊಂದಿರಲಿ ಕೃಷ್ಣ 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 नारी नयन चकोरा नारी नयन चकोरा नारी नयन चकोरा नारी नयन चकोरा योरे पोरा अंगल घरा योरे पोरा अंगल घरा योरे पोरा अंगल घरा पुरंदरा योरे योरे तू नंद कुमारा योरे योरे तू नंद कुमारा
हळू पावला पावलारी तशी नंदा ज्योती दिवलेरी तरी योरे जाऊन तरी तरी योरे जाऊन तरी तो गेलो पण रायू अंगेलो ऐलो श्री हरी योरे पोरा अंगेल घरा योरे पोरा अंगेल घरा योरे पोरा अंगेल घरा पुरंदरा योरे तू नंद कुमार योरे तू नंद कुमार देवकी पुत्र सुंदरा देवकी पुत्र सुंदरा यशोदन कुशिल्या पोरा कृष्णा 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 देवकी पुत्र सुंदरा यशोदन कौशिले पुरा देवकी पुत्र सुंदरा यशोदन कौशिल्या पुरा हवलैता तुका श्रीधरा हवलैता तुका श्रीधरा मोगार येऊन बसलो श्री हरी मैं गेले पैयारी योरे पोरा अंगेल घरा योरे पोरा अंगेल घरा योरे पोरा अंगेल घरा पुरंदरा योरे तू नंद कुमार योरे तू नंद कुमार नारी नयन जगोरा नारी नयन जगोरा योरे पोरा अंगेल घरा योरे पोरा अंगेल घरा योरे पोरा अंगेल घरा पुरंदरा योरे तू नंद कुमार योरे तू नंद कुमारा हे कृष्ण वासुदेव मधुसूदना हे देवकी नंदन भक्तवत्सला आपद बांधव अनाथ रक्षक गोविंद नारायण योरे ಬಂದ ಕೃಷ್ಣ ಚಂದದಿಂದ ಬಂದ ನೋಡೆ ಗೋಪ ವೃಂದದಿಂದ ಆನಂದಿಸುತ್ತ ಬಂದ ನೋಡೆ ಬಂದ ಕೃಷ್ಣ ಚಂದದಿಂದ ಬಂದ ನೋಡೆ ಗೋಪ ವೃಂದದಿಂದ ಆನಂದಿಸುತ್ತ ಬಂದ ನೋಡೆ ಬಂದ ಕೃಷ್ಣ ಚಂದದಿಂದ ಬಂದ ನೋಡೆ ಗೋಪ ವೃಂದದಿಂದ ಆನಂದಿಸುತ್ತ ಬಂದ ನೋಡೆ ಗೋವಾ
ಕೃಷ್ಣ ಬಂದ ಕೃಷ್ಣ ಚಂದದಿಂದ ಬಂದ ನೋಡೆ ಬಂದ ಕೃಷ್ಣ ಚಂದದಿಂದ ಬಂದ ನೋಡೆ ಗೋಪ ವೃಂದದಿಂದ ನಂದಿಸುತ್ತ ಬಂದ ನೋಡೆ ಗೋಪ ಗೋಪ ರೂಪ ಬಂದ ನೋಡೆ ಸ್ವಾಮಿ ಪಾಪ ಲೋಪ ಲಾಪ ಟೋಪ ಬಂದ ನೋಡೆ ಪಾಪ ಪೋಪ ಗೋಪ ರೂಪ ಬಂದ ನೋಡೆ ಸ್ವಾಮಿ ಪಾಪ ಲೋಪ ಲಾಪ ಟೋಪ ಬಂದ ನೋಡೆ ಬಂದ ಕೃಷ್ಣ ಬಂದ ಕೃಷ್ಣ ಬಂದ ಕೃಷ್ಣ ಚಂದದಿಂದ ಬಂದ ನೋಡೆ ಗೋಪ ವೃಂದದಿಂದ ನಂದಿಸುತ್ತ ಬಂದ ನೋಡೆ ಭೂಸೂರ ಸುಖ ಸುಸೂತ ಬಂದ ನೋಡೆ ಕೃಷ್ಣ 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 ಭೂಸೂರ ಸುಖ ಸುಸೂತ ಬಂದ ನೋಡೆ ಭೂಸೂರ ಸುಖ ಸುಸೂತ ಬಂದ ನೋಡೆ ಸ್ವಾಮಿ ವಾಸುದೇವ ವಿಠಲ ಬಂದ ನೋಡೆ ಭೂಸುರ ಸುಖ ಸುಸೂತ ಬಂದ ನೋಡೆ ಸ್ವಾಮಿ ವಾಸುದೇವ ವಿಠಲ ಬಂದ ನೋಡೆ ಬಂದ ಕೃಷ್ಣ ಚಂದದಿಂದ ಬಂದ ನೋಡೆ ಬಂದ ಕೃಷ್ಣ ಚಂದದಿಂದ ಬಂದ ನೋಡೆ ವೃಂದದಿಂದ ನಂಬಿಸುತ್ತ ಬಂದ ನೋಡೆ ಗೋಪ ವೃಂದದಿಂದ ನಂಬಿಸುತ್ತ ಬಂದ ನೋಡೆ ಗೋಪ ವೃಂದದಿಂದ ನಂಬಿಸುತ್ತ ಬಂದ ನೋಡೆ ಕೈಯತ ಕುದಿಮಿ ತಳಾಂಗುತ ಕುಜಣು ಗಿಲಿಗಿಲಿಗೆ ಜಯನಾದದಿ ಬಾರೋ ಬಾಲಮುದ್ದು ಕೃಷ್ಣ ಬಾಲಮುದ್ದು ಕೃಷ್ಣ ತಯ್ಯತ ಕುದಿಮಿ ತಳ್ಳಾಂಗುತ ಕುಜಣು ತಯ್ಯತ ಕುದಿಮಿ ತಳ್ಳಾಂಗುತ ಕುಜಣು ತಯ್ಯತ ಕುದಿಮಿ ತಳ್ಳಾಂಗುತ ಕುಜಣು ತಯ್ಯತ ಕುದಿಮಿ ತಳ್ಳಾಂಗುತ ಕುಜಣು ಗಿಲಿಗಿಲಿ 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 ಗಿಲಿಗಿಲಿಗೆ ಜಯನಾರದಿ ಬಾರೋ ಬಾಲಮುದ್ದು ಕೃಷ್ಣ
ತಗೋ ದಿಮಿ ತಳಾಂಕು ತಗೋ ಜೇಣು ತಯ್ಯ ತಗೋ ದಿಮಿ ತಳ್ಳಾಂಕು ತಗೋ ಜೇಣು ತಯ್ಯ ತಗೋ ದಿಮಿ ತಳ್ಳಾಂಕು ತಗೋ ಜೇಣು ಗಿಲಿಗಿಲಿಗೆ ಜಯನಾದದಿ ಬಾರೋ ಸಾನಿ ಪಮ ಪಮ ಗಮರೆ ಗಸ ಮಗಸ ನಿ ಪಮ ಮಗಸ ಸಾನಿ ಪಮ ಗಸ ಸಗಮ ಪನಿ ಬಾಲಮೋದು ಕೃಷ್ಣನೇ ಬಾರೋ ಬ್ರಹ್ಮಾದಿ ವಂದ್ಯನೆ ಬಾಲಮೋದು ಕೃಷ್ಣನೇ ಬಾರೋ ಕೊಲ್ಲರೊಂದಿಗೆ ಹೋಗಬೇಡವೋ ಹಾಲು ಬೆಣ್ಣೆಯ ನೀಯುವೆನು ಕೊಲ್ಲರೊಂದಿಗೆ ಹೋಗಬೇಡವೋ ಹಾಲು ಬೆಣ್ಣೆಯ ನೀಯುವೆನು ಪೊಟ್ಟ ಕೈಗೆ ಗಡಿಗೆ ಮೊಸರು ಪೊಟ್ಟ ಕೈಗೆ ಗಡಿಗೆ ಮೊಸರು ಪುಟ್ಟ ಕೈಗೆ ಗಡಿಗೆ ಮೊಸರು ತಟ್ಟೆ ತುಂಬ ಕೊಡುವೆನು ಬಾರೋ ಚಾರು ಚರಣಗೆ ಚೆಲುವಗೆ ಜಯ ಕಟ್ಟಿ ಕುಣಿಸುವೆ ಬಾರೋ ಗೋಪಾಲ ಬಾಲ ಮೋದು ಕೃಷ್ಣನೇ ಬಾರೋ ಬ್ರಹ್ಮಾದಿ ವಂದ್ಯನೆ ಬಾಲ ಮೋದು ಕೃಷ್ಣನೇ ಬಾರೋ ಬಿಂಕ ಮಾಡದೆ ಭಂಗ ಪಡಿಸದೆ ಆಡ ಹೋಗಲು ಓಡಿವಾ ಬಿಂಕ ಮಾಡದೆ ಭಂಗ ಪಡಿಸದೆ ಆಡ ಹೋಗಲು ಓಡಿವಾ ಕಾಡುಗಾದಿ ಕೊಂಡಾಟ ಕೇಳದೆ ಕಾಡುಗಾದಿ ಕೊಂಡಾಟ ಕೇಳದೆ ಮುದ್ದಾಡೋ ಬಾರೋ ಗೋವಿಂದ ಕಾಡುಗಾದಿ ಕೊಂಡಾಟ ಕೇಳದೆ ಮುದ್ದಾಡೋ ಬಾರೋ ಗೋವಿಂದ ಸಾಕೋ ನಿನ್ನ ಸಾಕೋ ನಿನ್ನ ಸಾಕೋ ನಿನ್ನ ಸಾಕೋ ನಿನ್ನ ಸಾಕೋ
ಕೃಷ್ಣಯ್ಯ ಬಾರೋ ನಿನ್ನ ಮುಖ ತೋರೋ ನಿನ್ನ ಸರಿಯಾರೋ ಜಗಧರ ಶೀಲನೆ ಬಾರೋ ನಿನ್ನ ಮುಖ ತೋರೋ ನಿನ್ನ ಸರಿಯಾರೋ ಜಗಧರ ಶೀಲನೆ ಬಾರೋ ಕೃಷ್ಣಯ್ಯ ನಿರ್ಣ ಭಗುತರ ಮನೆಗೆ ರಂಗಯ್ಯ ಬಾರೋ ಬಾರೋ ಕೃಷ್ಣಯ್ಯ दुगे पाडग काल दुगे गिरुगे जे धिमी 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 के नुता दुगे पाडग काल दुगे गिरुगे जे धिमी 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 के नुता पंबड़ल नोदुता पंबड़ल नोदुता ಭಗುತರ ಮನೆಗೆ ರಂಗಯ್ಯ ಬಾರೋ ಬಾರೋ ಕೃಷ್ಣಯ್ಯ ಪೊನ್ನುಂಗುರ ಹೊಳೆಯುತ್ತ ಗಿಣಿ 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 ಗಿಣಿರೆನುತ್ತ ಗಂಗಡ ಕರದಲ್ಲಿ ಪೊನ್ನುಂಗುರ ಹೊಳೆಯುತ್ತ ಗಿಣಿ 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 ಗಿಣಿರೆನುತ್ತ ಪೊಂಗೊಳಲಾನೋದುತ್ತ ಅರಯ್ಯ ಬಾರೋ ಕೃಷ್ಣಯ್ಯ ಉಡುಪಿಲೆ ನೆಲೆಯಾದಿ ಕೇಶವನೇ ವಾಸ ಉಡುಪಿಲೆ ನೆಲೆಯಾದಿ ಕೇಶವನೇ ದಾಸ ನಿನ್ನ ಪದ ದಾಸ ದಾಸ ನಿನ್ನ ಪದ ದಾಸ ನಿನ್ನ ಪದ ದಾಸ ದಾಸ ನಿನ್ನ ಪದ ದಾಸ ನಿನ್ನ ಪದ ದಾಸ ಬಾರೋ ಕೃಷ್ಣಯ್ಯ ನಿನ್ನ ಮನೆಗೆ ರಂಗಯ್ಯ ಬಾರೋ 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 ಕೃಷ್ಣ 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 ಕೃಷ್ಣ
ಬಲಿಯ ಮನೆಗೆ ವಾಮನ ಬಂದಂತೆ ಭಗೀರಥಗೆ ಶ್ರೀಗಂಗೆ ಬೊಲಿದಂತೆ हरिओम बोलो श्री कृष्ण परमात्मा की जय। सदगुरु भुवनेन्द्र तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की, सदगुरु श्रीमद वरदेन्द्र तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की, सदगुरु श्रीमद सुकृतेन्द्र तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की, सदगुरु श्रीमद सुधीन्द्र तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की, सदगुरु श्रीमद संयमेन्द्र तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की, काशी मठाधीश की। सर्व सभासदांनी बैसू का अनुकूल करून घेऊन आज आमगेले भाग्याक दिला तसले होडे कार्यक्रम म्हणून सांगलारी कार्यक्रम नाही हो आमगेले जन्म आणतो आम्ही मनुष्य जावन भारत आणतो ये तरी अकल्पनीय नाही जला आमका गोत नसले एक विषय रामपट्टाभिषेक जल्लो आम्ही पळयला आज हांगा कृष्ण पट्टाभिषेक जाता आस मस्त जनाले मनांतू नहीं जलारी सहज व्यवहार अंतू कृष्णाक पट्टाभिषेक जलालो कोणाके गोतना दैदवरंगेनो सभासदांनी उल्लोचन जमण विनंती करता तुम्ही उरलेल्यार हांव उरलेला आयकना म्हणून घेवन त्या खातीर मात्र आज आम्ही विदर्भ नगराचे रायान थंय जरासंधू इत्यादी महारायासून घेवन गेलो कृष्ण राजसन्मान घेवच्याक योग्य नाही ताका कोणी राजपीठ दिवच्यानच मर्याद दिवच्यानच असं सगळे एक उतर जाता ती जरासंधाले बल मस्त असता परमात्मा कृष्ण आपण कोण म्हण घेनो जन्मा येत दुखून घेवन सगळे लीला तो ताण दाखयला जलारीची अवजानंदी मा मूढा मानुषीम तनुमाश्रितम म्हणून सांगून घेवन तो एक मनुष्य म्हण लेखील मस्त लोक आशिले मनुष्य लोकांत मनुष्य म्हणके आशिले परमात्माक समजून घेवच्याक योग्यत्नातील जीव क्षणक्षणाक तागेले लीला वैभव दाखयलस कृष्ण राय नाही जाल्यार तो राय अखिलांड कोटी ब्रह्मांड नायक म्हणजे ताका तसल ते परमात्मा विषयांतो मस्त त्यावेळा जरा उलयत आशिल्ले तागेले विशेष विरोध आशिल तसले कंसा मारले अनेक जाल्ले अशी तशी म्हण घेवन जरासंधाक बारी कोप तशी ताका राज्य ना तो राज्य पीठ अधिपती नाही असं सगळं आशिल दुखून घेऊन गेलो देवेंद्रान सांगून घेऊन गेलो कृष्ण परमात्माक पट्टाभिषेक जावत तसले एक कार्यक्रम ह्यो रावणादिका मान घेवन रामान पट्टाभिषेक स्वीकार केलेलो जाल्यार हे पट्टाभिषेकांत कशी म्हण सांगल्यार कृष्ण परमात्माक कैशिक आनी रथ म्हणले तो ग्रायांनी तांगेले राज्य अर्पण करून देवा हे तू कर्पण तुवें राय जाव का सगळे जगाक राय तूं जाल्यार आमकां बुद्धीन आदुकून कळना तू हे राज्य स्वीकार कर का म्हण सांगून घेवन दिव्य कलश इत्यादी स्वर्गादुकून की म्हणा म्हणके इंद्राले आधिपत्याने नाही जाल्यार नेतृत्वान कृष्णाक गोक्षीर कामधेनुले दुग्धाभिषेक कोण घेवन गोविंद म्हण नाम दिलें तसले देवेंद्रान कृष्णाक हे पट्टाभिषेक सेवा अर्पण करची आज आमकां पळयतना आमगेले दोळे येद्राक कृष्णाले चिंतन येवका भजनेंतो कृष्णाले भजन सांगता आसती आमी कृष्णा लोटा आसती म्हणाल आमगेले मना येवका अशी हे कृष्णा पट्टाभिषेक म्हणाले जाताना कोण कोणाक केलेलें कशें जालेलें म्हणालें खंय जाल्यार कृष्ण पट्टाभिषेकाचें चित्र मेळना जाल्यार हरिवंशांतू विशेष जावन घेवन हाजें चिंतन सांगिल्लें आसा सर्वांनी मेळून घेवन ते देवेंद्रान सगळं हें करून घेवन गेलो कृष्णाक पट्टाभिषेक जालोलो त्यानंतर पट्टाभिषेक जातर जाल्यार देवा लागीं मस्त निमगितात देवा तुगेले विशयान मस्त सकड विरोध केलो सकड केल्लो तूं कोणारी कोप्पा ना इत्याक तुका कोणा पळयल्यार कोपे ना इत्याक म्हूण सांगतात जन तावळी परमात्मा सांगता हांव कोणाचेर मोग करचोय ना हांव कोणा प्रीती करची ना कोण म्हाका प्रीती करता
हांव तांकां प्रीत करता. कोण म्हाका द्वेश करता हांव तांकां द्वेश करना. इफ यू आर गुड आय एम गुड, इफ यू आर बॅड आय एम गुड म्हण गेले. तशी परमात्मान ताका लिला वैभवान तो दाखयलें तसं उतर ही पुरा. तशी दुष्ट लोक असलेल्या रिची महा चैतन्य परमात्मो केदान क्षमाशील हे हरिवंशांत चिंतन जाता. आज हांगा हे दिव्य जावन एक कृष्ण पट्टाभिषेक म्हळें वैभव आमकां आमगेल्या स्वाम्यान अनुग्रह केलेलो. हांगा सेवादार कोण आसा की तांणी सर्वांनी येत्र येवन बैसुका म्हण विनंती करता. शर्ट बनियन काणू भोवशः तांणी पंचकास घाल येवका. आयल्या नेत्रा बसका हांगा संकल्प जाता. त्या नंतर क्षीराभिषेक करच्याक तांकां वयर आपयता ती. मन आलेकोका देवेंद्रान कृष्णाक दुदां अभिषेक केलेलो. आज आमकां ते अभिषेक करता जर भाग्य मेळना म्हणालें लेखोका. तशी आयलल देवाक हे पट्टाभिषेक मंडपांत स्वागतम कृष्णा म्हूण सांगून घेवन भजनापूर्वक स्वागत जाता आसा. ಬಲಿಯ ಮನೆಗೆ ವಾಮನ ಬಂದಂತೆ ಭಗೀರಥಗೆ ಶ್ರೀಗಂಗೆ ಒಲಿದಂತೆ ಮುಚುಕುಂದನ ಮನೆಗೆ ಮುಕುಂದ ಬಂದಂತೆ ವಿದುರನ ಮನೆಗೆ ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣ ಬಂದಂತೆ ವಿದುರನ ಮನೆಗೆ ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣ ಬಂದಂತೆ ವಿಭೀಷಣನ ಮನೆಗೆ ಶ್ರೀರಾಮ ಬಂದಂತೆ ಎನ್ನ ನಾಲಗೆಯಲಿ ಸದಾ ನಿನ್ನ ನಾಮವು ನಿಲ್ಲಲಿ ಶ್ರೀ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ವಿಠಲ ಕೃಷ್ಣ स्वागतं कृष्ण स्वागतं कृष्ण शरणागतं कृष्ण इह स्वागतं कृष्ण शरणागतं कृष्ण इह स्वागतं कृष्ण शरणागतं कृष्ण इह स्वागतं कृष्ण शरणागतं कृष्ण मधुरापुरी सदना मृदुवदना मधुसूदना मधुरापुरी सदना मृदुवदना मधुसूदना मधुरापुरी सदना मृदुवदना मधुसूदना मधुरापुरी सदना मृदुवदना मधुसूदना इह स्वागतं कृष्ण शरणागतं कृष्ण इह स्वागतं कृष्ण कृष्ण भोगदात सुलभ सुपुष्पगन्धकणभा भोगदात सुलभ सुपुष्पगन्धकणभा भोगदात सुलभ सुपुष्पगन्धकणभा कस्तूरी तिलक महिमा मम कान्तनन्द गोपकर्ण भोगदात सुलभ सुपुष्पगन्धकणभा कस्तूरी तिलक महिमा मम कान्तनन्द गोपकर्ण कृष्ण शरणागतं कृष्ण इह स्वागतं
कृष्ण मुष्टिकासुर चाणूर मल्ल मल्ल विशारद मधुसूदन मुष्टिकासुर चाणूर मल्ल मल्ल विशारद मधुसूदन मुष्टिकासुर चाणूर मल्ल मल्ल विशारद कुवलय क्रीडा मुष्टिकासुर चाणूर मल्ल मल्ल विशारद कुवलय क्रीडा नर्तन कालिंग नर्तन गोकुल रक्षण सकल सुलक्षण देव नर्तन कालिंग नर्तन गोकुल रक्षण सकल सुलक्षण देव चित्त जनपाल संकल्प कल्प कल्पशत कोटि असम पराभव चित्त जनपाल संकल्प कल्प कल्पशत कोटि असम पराभव धीर मुनिज विहार मदन सुकुमार दैत्य संहारा देव धीर मुनिजन विहार मदन सुकुमार दैत्य संहारा देव मधुर मधुर रति साहस भज युवति जन मानस पूजित देव स्वागतं कृष्ण शरणागतं कृष्ण इह स्वागतं कृष्ण शरणागतं कृष्ण मधुरापुरी तदन मृदुवदन मधुसूदन मधुरापुरी तदन मृदुवदन मधुसूदन इह स्वागतं कृष्ण हरे कृष्ण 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 ಕೃಷ್ಣಾಕ ಸ್ವಾಗತ ರೂಪಾರಿ ಸಂಗಿಲಸ ಹಂಗ ಪಟ್ಟಾಭಿಷೇಕ ಮಂಟಪ ಅಂತೂ गणपती पूजन तशी पुण्यावाचन जावन घेऊन हांगा सेवादार पुर आयली ती म्हणलेकता कोण की सेवा अर्पण केलेले नाव दिलेलं सती त्यांनी शर्ट बनियन काण घेऊन हांगा देवाला तर बसका आता संकल्प करूचा तुमगेले की म्हळ्यारी हांगा सांगता ती आम्ही कसं नाही करताना कंचाक म्हण कळल्यार तांतू मस्त एक सत्फल असता बट माम तुमगेले की उद्दा घेऊन येता ती ताटची पटान दोळ्या उद्दाक लावून घेवचे त्यानंतर संकल्प वाजून सांगता ती सगळ्यांनी ऐकू का विशेष जावन सेवादारांनी मनान कृष्णा चरणांत प्रार्थना करून घेवचे आसा कोण कोण की नाव सांगेल आसा तांणी जल्दीतलो वगी हांगा पट्टाभिषेक मंडपांत येवन घेवन आसीन जावका म्हण घेवन अपेक्षा करून घेता कृष्णाले स्मरण मुखारी जाता आसा कृष्णमूर्ती कण्ण मुल्दे निल्पिदंते कृष्णमूर्ति कण्ण मुल्दे निल्पिदंते कष्टगಳೆಲ್ಲವ ಪರಿಹರಿಸಿ ಮನದಿಷ್ಟಾರ್ಥಗಳನ್ನೆಲ್ಲ ಕೊಟ್ಟು ರಕ್ಷಿಸುವಂತ ಕೃಷ್ಣಮೂರ್ತಿ ಕಣ್ಣ ಮುಲ್ದೆ
ಮಸ್ತಕದಲ್ಲಿ ಮಾಣಿಕದ ಕಿರೀಟ ಕಸ್ತೂರಿ ತಿಲಕದಿ ಎಸೆಬಲಲಾಟ ಮಸ್ತಕದಲ್ಲಿ ಮಾಣಿಕದ ಕಿರೀಟ ಕಸ್ತೂರಿ ತಿಲಕದಿ ಎಸೆಬಲಲಾಟ ಹಸ್ತದಿ ಕೊಳಲನು ಪಿಡಿದಿಹ ನೋಟ ಹಸ್ತದಿ ಕೊಳಲನು ಪಿಡಿದಿಹ ನೋಟ ಕೌಸ್ತುಭ ಮಣಿಯಡ ಬಲದಿ ಓಲಾಟ ಕೃಷ್ಣ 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 ಮೂರ್ತಿ ಕಣ್ಣ ಮುಲ್ದೆ ನಿಲ್ತಿದಲ್ದೆ. ಮಘಮಘಿಸುವ ಸೊಬಗಿನ ಸುಳಿ ಗುರುಳ ಚಿಗುರು ತುಳಸಿ ಮಾಲೆಯ ಕೊರಳ ಮಘಮಘಿಸುವ ಸೊಬಗಿನ ಸುಳಿ ಗುರುಳ ಚಿಗುರು ತುಳಸಿ ಮಾಲೆಯ ಕೊರಳ ಬಗೆ ಬಗೆ ಹೊನ್ನ ಉಂಗುರ ಬೀಟ ಬೆರಳ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ಬಗೆ ಬಗೆ ಹೊನ್ನ ಉಂಗುರ ಬೀಟ ಬೆರಳ ಸೊಬಗಿನ ನಾಭಿಯ ತಾಮರೆ ಅರಳ ಕೃಷ್ಣ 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 ಮೂರ್ತಿ ಕಣ್ಣ ಮುಲ್ದೆ ನಿಲ್ದಿದಲ್ದೆ. ಉಡಿದಾರ ಪಡ್ಯಾಣ ನಿಖಿಲಾಭರಣ ಉಡುಗೆ ಪೀತಾಂಬರ ಶತರ ವಿಕಿರಣ ಉಡಿದಾರ ಪಡ್ಯಾಣ ನಿಖಿಲಾಭರಣ ಉಡುಗೆ ಪೀತಾಂಬರ ಶತರ ವಿಕಿರಣ ಕಡಗನು ಮೊರಗೆ ಜಗಳ ನೇಟ ಚರಣ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ಕಡಗನು ಮೊರ ಗೆಜ್ಜೆಗಳ ನೇಟ ಚರಣ ಒಡೆಯ ಶ್ರೀ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನ ಕರುಣ ಕೃಷ್ಣ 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 ಮೂರ್ತಿ ಕಣ್ಣ ಮುಲ್ದೆ ನಿಲ್ದಿದಲ್ದೆ. ಕಷ್ಟಗಳೆಲ್ಲವ ಪರಿಹರಿಸಿ ಮನದ ಇಷ್ಟಾರ್ಥಗಳನ್ನೆಲ್ಲ ಕೊಟ್ಟು ರಕ್ಷಿಸುವಂತ ಕೃಷ್ಣ ಮೂರ್ತಿ ಕಣ್ಣ ಮುಂದೆ ನಿಂತಿದಂತಿದೆ. ಕಣ್ಣ ಮುಂದೆ ಕೃಷ್ಣನ ಮೂರ್ತಿ ನಿಂತಿದಂತಿದೆ. ಕಂಡೆನ ಗೋವಿಂದನ ಗೋವಿಂದನ ಪುಂಡರೀಕಾಕ್ಷ ಪರಮ ಪವಿತ್ರ ಪಾಂಡವ ಪಕ್ಷನ ಕಂಡೇ परमात्मा का आज आम्ही पट्टाभिषेक कोमळाला सेवा अर्पण करता असत लोकांतू
दंड म्हणे कस हाज्या व्यवहारांत पेनल्टी म्हणटा ती कंट्रोल म्हणटा ती सिस्टम्स म्हणटा ती हे सगळे ना म्हण जाल्यार कसन जत्ता इथे आम्ही पट्टाभिषेक म्हणाल कोरका अशी एक सेवा म्हण नाही ते असे एक कार्यक्रम नाही आणि ते घोड एक संकल्प आसा संकल्प म्हणा कसं कोरची आहे म्हण गे तशी लोकांतो रायू म्हणून ना जल जलारी निमगीतल ना जत्ता त्यावेळी प्रत्येक विषयांतो एक निग्रह जाऊ का कंट्रोल जाऊ का जलारी निमगीतल एक जाऊ का तशी लोकांतो राय म्हणल जाऊ का तशी चतुर्दश भुवनाधिपती नेजला अखिलांड कोटी ब्रह्मांड नायक परमात्माक आम्ही पट्टाभिषेक सेवा करचे विशयांतो संकल्पो जाता सर्वांनीची बटमा महल की उद्दा घेऊन येतात ती दोळ्या उद्दा लावून घ्यायचे पाय पडचे सर्वेभ्यो देवेभ्यो मातृभ्यो गुरुभ्यो नमः सर्वेभ्यो ब्राह्मणेभ्यो नमः उजवे कन्नाक आपण गया तीर्थाचमन केशवाय स्वा नारायणाय स्वा माधवाय स्वा गोविंदान विष्णुवे नमः मधुसूदनान मधुर विक्रमान वामनान मधुरीधरान मर्षकेशान मा पद्मनाभ भानुदामोदराम संकर्षणान वासेवान मूर्तिम नानुदाम प्रशोदवान मा अधोक्षराम नरसिंहान मच्युताम जनार्दनाम उपेन्द्रान हरेन महं श्री कृष्णाय नमः प्रणवस्य परमेश्वरे परब्रह्म शिवरमात्मा देवी का चंदा प्राणायामी विनियोगः प्राणायाम करा ओम भूम भुवां स्वां महां जनतपहां सत्यम ओम तत्सवितुरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो न प्रचोदयात् ओम आपो ज्योतिरुसमृतं ब्रह्म भूर्भुवस्सुरोम श्री रामकृष्ण गोविंद गोविंद श्रीमद्भूतो महापुरुष विष्णु राजा प्रवर्तमान यद्य सुब्रह्मांड भूलोके जम्बूद्वीपे भरतखंडे भारतवर्षे सम्यावर्ते निमिषान् दण्डकाणे गौतमाश्रम गोदावर्याः दक्षिणे तीरे ब्रह्मणस्य दिते वरार्धे श्री श्वेद्वाराकल्पे वै वस्तुतमनोन्तरेष्टां श्रीमेकुजस्के अत्र कलिगे प्रथमजने बौद्धावतारे शाल्यवानशके वर्तमाने अस्मत् श्री संस्थान काशी मठाधीशानां श्री संयमेन्द्रतीर्थानां सन्निधौ तथाच वीर वेंकटेशस्य सन्निधौ तुम गेले नक्षत्र सांगा वर्तमान व्यवहार के शुभकृतनाम संवत्सरे दक्षिणायने वर्षद भाद्रपद मास कृष्ण पक्षे दशम्याम मातृषमणानुभित्यर्थम तुम गेले नक्षत्र राशि संगची जातस्य मम म्हणा तुम गेले घरचे जनांग गेले बायल चिरडूम सगळ्या उडगेसकोन घेऊ का सगळे बंधुवर्गांक गेले ज्या मात्र बंधुवर्ग सहितानां तशेंची आमगेले पेंटाक भारताक सर्वेषां महाजनानां श्री पट्टा परमात्मनः श्रीकृष्ण परमात्मनः प्रसादेन अभिवर्धमानानां क्षेम स्थैर्य वीर्य विजय आयुरारोग्य अष्टैश्वर्य सत्संतान मोक्ष चतुर्विध पुण्य पुरुषासिद्ध्यर्थम इह जन्मनि जन्म जन्मांतरेषु बाल्य कौमार यौवन वार्धक्य जागृत स्वप्न सुषुप्त्यादि अवस्थासु मनोवाक्काय कर्मभिः ज्ञानतः अज्ञानतः स्वतः परप्रेरणया वा रहसि प्रकाशे पित्रादि वचन उल्लंघन संभावितानां समस्त महापातक उपपातक आदि दोषाणां सद्य एव निवृत्त्यर्थम अद्य अनुभूयमान विविध क्लेशकारणीभूतानां कालानुगुण्येन कर्मानुगुण्येन देहानुगुण्येन कलिप्रादुर्भावदोषेण सहवासदोषेण वा ज्ञान अज्ञान कृतानां नित्य स्नान संध्यावंदन अग्निहोत्र देव पूजा वैश्वदेव वेदाध्ययन अकरण दोष प्रायश्चित्तार्थं श्री परमात्मनः गोपालकृष्णस्य परमानुग्रहेण अस्मिन् ग्रामे अस्मिन् राष्ट्रे क्षाम डामर अग्निभय राजभय रोज चोरभय शत्रुभय सर्पभय व्याघ्रभय राजदंड स्थान भ्रंश दुर्भिक्ष अतिवृष्टि अनावृष्टि शत्रुपीडादि परिहारार्थं सर्वे नदी नदाः तटाकाः सुवृष्टिपूर्वक परिपूर्णाः भूत्वा सर्वसस्य समृद्ध्यर्थं ब्राह्मणानां वेद वेदांगादि सकल विद्या परिपूर्णता सिद्धि द्वारा औपासनाग्निहोत्र महायागादि सत्क्रिया सिद्ध्यर्थं कुल नारीणां सपति पूजन धर्म कार्य प्रवर्तन द्वारा आचंद्रार्क सुवासिनी त्वसिद्ध्यर्थं राजप्रभृतीनां धन कनक मणिमुकुट केयूर अश्रैश्वर्य दिग्विजय महालक्ष्मी समृद्ध्यर्थं सकल वैश्यजनानां स्व स्व व्यापाराभिवृद्ध्यर्थं धर्माधर्म विवेचनार्थं अन्येषां सर्वसस्य समृद्धिपूर्वक सुख सौभाग्य सिद्ध्यर्थं तरुण तरुणीनां विद्यापारंगतापूर्वक सुख सौभाग्य सिद्ध्यर्थं शांत्यर्थं वृद्ध्यर्थं अभ्युदयार्थं परम पुरुषोत्तम श्री गोपालकृष्णस्य परमानुग्रह प्राप्त्यर्थं श्री कृष्णपेट्टाभिषेक उत्सवं करिष्ये
संकल्प सांगताना तुम्ही ऐकले म्हणले का जवळी आमगेले पट्टाभिषेका उद्देश करून म्हणाले आमगेले चिरतमाने चांग विद्या मंजाव का ब्राह्मणान ब्राह्मण धर्मान असू का तशीची चौका जवळ काल आणतो पाऊस इत्यादी उद्योग का तसलेच एक आमका बाधा शनज वेदांत म्हणाले आमगेले भारत आणतो वेदाने वर्तन जाऊ का ते ज्ञानशास्त्रात दोष कलिदोष म्हणून घ्या जवळ परमात्माला आराधन करणारे ते सर्व कलिदोष दूर जाता म्हणाले संकल्पपूर्वक आज परमात्मा सन्निधान आणतो हे पट्टाभिषेक उत्सव समर्पण करतात म्हणून संकल्प करतो उत्सव करिष्ये पट्टाभिषेकाचे विशेष संकल्प ज्याला चिंतन आचार म्हणून सांगतात परमात्मा तशी परमपूज्य गुरु चरणात वंदन करून आज आम्ही सर्व मेळ्याचे परमात्माला एक पट्टाभिषेक हांगा घडता परमात्माक पट्टाभिषेक करचो एक महोत्सव आमकां मेळ्ळेलें भाग्य आतां मामा सांगलें हांवें तेन्ना पट्टाभिषेक म्हळेलें खंयचेय एक आखर ग्रंथांत दिसना म्हळेलें मस्त जनाल मना भितर भावना आसा प्रति एक विशयो धर्मशास्त्रांनी अत्यंत सूक्ष्म विशयो आमगेल्या एकदा कोण निसरून वच्चान म्हळ्यार उद्देशान ಕೆಲವು ಕಂಕೈ ते आमकां विचलित मनान करतना चुकता म्हळ्यार कितें मात्र आमकां दृढ करून दिला कृष्णान लील दाखयल्या जाल्यार कृष्णाल प्रति दिवसा भितर तागेलें चलन वलन दाखयलां म्हणून रामाल लील दाखयनी रामलील म्हणून रामाल चिरडूपणा वेळार तागेले खेळू तागेले बाल्य तंतू खंयचेय जावकाजान दाखयनी नरसिंह अवतार प्राप्त झाला तदनंतर नरसिंह अवतार कसा झाला वामन अवतार आयला वामनानं बलिचक्रवर्तीला खंयची भूमी स्वीकार केली नंतर वामन खंय पावला असं लायक पुराय थंय आम्ही चिंतन करूंक जाल्यार तसं ते आम्ही मनान तो ग्रहण करका हाका ग्रहण करका जाल्यार विचार कशी म्हळ्यार एक मनुष्याक देवा वैरी गुरुल वैरी मलगडा वैरी अत्यंत जावन आशिल्ले निखर निष्ठा विश्वास जावका ನಂಬಿಕೆ म्हणून सांगता जाका आमकां देवा वैरीक विश्वास आसुका आमी करची कर्मा वैरी आमकां विशेष जावन आशिल्लो विश्वास जावका दृढ जावन आशिल्लो तसलो विश्वास आमगेलो आसुका दृष्टांत सांगचे जाल्यार एक गांवांत मस्त काल दाखोवन पावसू ना उदकाक लागीं गांवांत दाखोवन की लागीं प्रदेशांत दाखोवन हाण हाण चलवले कोण कितें सांगलें थंय अमके प्रकार अत्यंत पुण्यवत्तर जावन आशिल्लें तसलें राबल्यात थंय तसल रशीश्वराक तुमी घेवन येवका म्हूण पुराय चमकलेच आहाकारान मागलें तुमी आमगेल्या गांवांत प्रवेश करका कोण कितें तांकां सांगलां कशें म्हळ्यार दृश्यशृंगाक थाक्क घेवन आयलो म्हणून जाल्यार तक्षण ताण आयिल्ले कडेन पावस येता तसो एक महान तपस्वी जावन आसा ताका तुमी वचून घेवन येवका गांवांक पुरो जनाक उद्दा जावका उदका प्रॉब्लेम कसा म्हणून पुरो जनाक वतास चमकलेची ताका नमस्कार केलो ताण जायत हांव येता म्हणून सांगून भायर सर
ताण येत म्हणून सांगतरी गांवां भितर भारी संतोष तेन्ना सानीक चिरडू ते गावतलो लग्गी पेंटा वचून सातें मेळतवे म्हूण सांगून दुड्ड दिवन साती घेवचे वता सांजेलो रस्त्यांगू गांवां पावनी हांगा तांणी येवन पावस येनी ते 6 वर्सां चेरडाक दृढ विश्वासू तांणी आमगेल्या गांवां भोंवताची हांगा पावस येतना म्हाका धरून साथी जावं का कोण शिकोवन दिलें नाका तशी आमी तरी विश्वास दिवन आमगे देवान रक्षण केल्या तशींच आमकां स्वाम्याल अनुग्रहान आमगेलें जीवन आसा खंडीत देव धर्म इत्यादी आमकां जावं का आमगेल्या मलकड्यान घालून दिलेल्या प्रकार आमी आसूं का म्हळ्यार ती श्रद्धा तरी मनशाला आसता आमगेलें नित्य जीवन जाल्यार आमी सांगलें तशें आमगेलें आतां भितर ना आहार आमी स्वीकार करताच भितर असेल तसो परमात्मा सांगता अहम वैश्वानरो भूत्वा प्राणिनां देहमाश्रिता प्राणापान समायुक्तः पचाम्यन्नम चतुर्विधम म्हणून कृष्णानं सांगितलें आमगेल देहा भितर आमी वतना भितर वतना सेवादारां उठार बुका मनाक असं एक हे आसा डायबिटीसाक एक मात्र घेताची ब्लड प्रेशराक घेताची नावे हातपाया घंटी घेताची प्रत्येक औषधीय रूपान करतना मागीर घेतले तसो आहार आवडू घेते जाल्यार ताका कोणय एक हे मुगेल पांया घंटी दुखी तरी घेतिल्ले मात्र थंय वचो नावे मुगेलें डायबिटीसाक घेतिलें ते देखून डायबिटीसा वचो हे पँक्रियास काम करता पँक्रियास कोणय पोस्टल एड्रेस बरोवन गेल्याचे ते जाग्यार कोण पेटयता ते परमात्मान पेटोवचें अशी आमगेलें सगळें जिवीत परमात्मा अनुग्रहान आसूचें देवाला पट्टाभिषेकू सांगिल तसले विशय हो हरिवंश महापुराणा भितर येवं तसलें वचन हरिवंश पुराणा भितर वैशंपायन सांगचें वैशंपायन महर्षी हाजे विशेष जावन आशिल्लो उल्लेख करता तागे लागीं कृतकौशिक म्हळ्यार दोग जन ऋषीश्वर तांकां अनुग्रह करचे खातीर जावन परमात्मान पट्टाभिषेक इत्यादी केलेलो कृष्णालांत आमी पळोवंक गेल्यार कसलें म्हळ्यार ज्ञान भक्ती वैराग्य परमात्मान सांगलां वैराग्य जावं का मनुष्याक पळया कंसा मारला समग्र जावन आशिल्लें कंसालें राज्य आडलीत काणू तागेलें बपसूक उग्रसेन रायाक दिलें आनी तूं हाजेर पट्टार बैस म्हणालो कितलो व्हड त्याग तो ताणें तेच वेळार बैसूं येताचिलें तशी जी रुक्मिणीलें तो भितर भीष्मकराया नंतर ते सगळें स्वीकार करून ताणें तागेलें करूं येताचिलें ते रुक्मिणी ना पुरो जालां हें कसलेंय कृष्णान करनी कृष्णाल एक त्याग म्हळ्यार कसलो ते जाग्यार तांकां बसयलेलें तें पळयलेलें खंय म्हळ्यार रामाल अवतारांत प्रथम कोण की वालीचें निग्रहण जाता वालील पुताक आनी सुग्रीवाक घेवन तें राज्य तुमी आडलीत कोरका म्हण दिता स्वर्णलंका त्या जाग्यार रावणालें वध जालें मुखावेल तें पळोवचे खातीर जावन ती जबाबदार काडून विभीषणाक हाडून दिता असल एक मर्यादा पुरुषोत्तमान रामान घाल दिलेलें खंयचे की असं तदनंतर वयल्या अवतारा भितर कृष्ण हें करून दाखयता केलो विशय कृष्णान सांगला रामान चोवन दाखयला केलो रामान सांगनी चोवन दाखयला ते कृष्णान सांग चोवन दाखयला रामान वेलेल कसलें रिती रिवाज इत्यादी अशी हांगा वैशंपायन सांगता करत कौशिकाक विशेष जावन अनुग्रह करचे खातीर जावन हे पट्टाभिषेकाचे विशय तो थंय सांगता कशें करता पट्टाभिषेक सर्व इंद्रादी दिक्पालकांनी ते जाग्यार राबिल तसले सर्व तीर्थ इत्यादी घेवन येवका तसल ते पूर्वादी सर्व दिगीशांनी दिगीश म्हळ्यार इंद्र अग्नि यम वरुण इत्यादी सर्व दिक्पाल देवतांनी तंगेलें तीर्थ इत्यादी घेवन हांगा येवन तें दिवचें तसलें तदनंतर
ಅಕ್ಕ ಪೂಜನ ಇತ್ಯಾದಿ ಕೊರ್ಕ ಭೀಷ್ಮಕರಾಯನ ಎದುರಾರಂಭ ಸಂಜೆ राजेंद्रदो देवदेवोत्तमदो तक्क करणातल्या कोणा करचे तशी जी राजसूय यागश्च्या पुरो इतर सर्व याग करतना त्या कलाचारी भीष्माचार्यान जाल्यार सांगला अक्क समर्थ कोण म्हणून सांगला रे कृष्णोजी म्हण त्या देखून राजाधिराजाय प्रसंय सायिने नमो वयं वै श्रवणाय कुर्मये राजाधिराज म्हणून सांगून त्या देवाक विशेष जावन आशिल्लें एक संबोधना इत्यादी करची तसं करून कोणीय ताका रायो करची नाही देवूच रायो तो तसल ते परमात्माल कृष्णाल विशेष अनुग्रह जाऊ का त्या देखून आमी खंयचेय कार्यक्रम करतना कृष्णार्पणमस्तु हें देवा तुका म्हण आज आमी पट्टाभिषेक करताचे पट्टाभिषेकाचे फल कसं जालें पट्टाभिषिक्त जाला देव तर तो सिंहासनार उडोर जाता त्या वेळाचेर बदल तागेले वैरी प्रिती दवर भक्ती दवर तागेल्या मागू का म्हण नाके मागू का म्हण मन आलेकल्या पावता हेच सिंहासनार बैशील वेळाचेर सुदामदो त्या सुदामाक अनुग्रह केलेले परमात्मान कृष्णान राय जावन बैशील वेळार न्हय वे राय अशी जातवा येवन बैसल्यार केवळ सिंहासनार बैसल्यार मात्र राय जावचे वय बडतना सुदामाक अनुग्रह केलेली कहाणी भागवतां भितर आमकां दिसता भागवतांत तूं सिंहासनारूढ जावन आशिल्ले ते काळाक सुदाम परमात्मा मेळूक येता बायलेन दिलेलो सुकूप बांदून घेवन आयला दिवचे खातीर जावन भायर राबील कडेन कळ्ळें कृष्णाक भितर रुक्मिणी वट बैसला तागेले अंतपुरा भितर आसा मिगेल अत्यंत प्रितीचो आयला ताजे खातीर हांव तागेले वट येवं का म्हणल्यार तसली ती भावन ताका निर्माण जाली तक्षण धांवन येता काय महाद्वाराला येवन सुदाम ब्राह्मणाक घेवन भितर वता आनी ताका तागेले सिंहासनाचेर बैसून पाद्यपूजा इत्यादी करता म्हळेलें भागवतां भितर उल्लेख जावन मेळटा सुदामाचरित तशी त्या सुदामा चरित्रा भितरय मना मुर्गा परमात्मो सिंहासनारूढ जाल्लो वो राजा राजेंद्र तशें करून हागेले की राजाधिराजाय प्रसंय सायिने म्हणून सांगल्यार अत्यंत उत्कृष्ट सिंहासनाचेर आरूढ जाल्लो देव तसलें पट्टाभिषेकाचेर ताणें पट्टाभिषिक्त जावन आशिल्ले तसले ते कालाचेर देवा पळोवका त्या वेळाचेर आमी सर्व पळयतले कोण कोण आसाचे आमी पुराय सुदाम जावं का सुदामाक ताणें कशी अनुग्रह केलो देवा सिंहासनाचेर आरूढ जालेलो तुवें सुदामाक अनुग्रह केल्या वरी तूं आमकां अनुग्रह करूं का म्हूण आमी मागूं का तें जाता भटमामान सांगलें खंयचें सर्व संकल्प करतना परमात्माने खंयचे की तुगेलो वैभवोपेत जावन जावं का जालें तसलें पट्टाभिषेक इत्यादी हांगा चमकता त्या वेळाचेर आमकां अनुग्रह केलेले श्रीमद सुधींद्र तीर्थ स्वाम्यांनी पट्टाभिषेक जावं का श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्यांनी ह्या कालाचेरय जावं तो म्हळ्यार हें पुराय आमकां हरिवंशा भितर उल्लेख केलेलो तसलें काणू अशी पट्टाभिषेक जाल्लो वैशंपायनाने हे चंद रूपान करतना सांगून गेलेलें तातूंत विशेष जावन कशें जालें म्हळ्यार क्रत आनी विश्वामित्राक कौशिकाक विशेष अनुग्रह करचे खातीर गरुडान देवाला मागचे हे देवा खंयचे की ताणें उग्रसेन रायाक सिंहासन दिलें अशान पुराय अष्टमहिषी काडली तेमान 116,000 ह्या पुराय राजकुमारीक घेवन आयला ताका एकय राज्याचें एक आधिपत्य मेळ्ळें म्हूण तेन्ना तो सांगता वैशंपायन सांगता मेळ्ळी जाल्यार न्हय मुखारी क्रतूक तशी जी विश्वामित्राक कौशिकाक अनुग्रह करचे खातीर जावन ताणें पट्टाभिषेक करून घेवचेच ताजे खातीर हें भाग्य दवरलां ताणें म्हूण अशी हरिवंश पुराण क्रतूक आनी विश्वामित्राक हें भाग्य दिवचें तसलें कौशिकाक भाग्य दिलें तसलें व्हड प्रसंग हो पट्टाभिषेक तसो करून तांणी बैसून करून दिलें कशे खातीर
पळया विश्वामित्राला काणी तुम पूर जन कौशिकाला काणी गोदस राय जाऊन येलो वसिष्ठ आवट यांजलो तसं ते अत्यंत महोन्नत जाऊन ऋषी पट्ट म्हणतात देवर्षी ब्रह्मऋषी इत्यादी जाऊन ते स्थान अलंकार केलेलं खंचे गोत्रे जास्त पुरो काश्यप असत भारद्वाज गोत्रम गेले वत्स गोत्रम गेले नावे कौंडण्य गोत्रम गेले खंचे नावा गोत्र तुम्ही सांगा ज्याला तुमक विश्वामित्राने एक ऋण म्हणाल खंडितच कौशिकाल ऋण नाना तिले इतर कंचिर गोत्र ना कारण कसं नाही म्हणारे तुम्ही पूर जप गोरच गायत्री मंत्र दिलेलो जी विश्वामित्रान दिलेला मंत्र तरी जप करणे म्हणून झालं रे तागेला ब्राह्मण्याचा ना तसल कौशिकाक विशेष अनुग्रह केलेला तसले कृष्ण पट्टाभिषेक तसल ते विश्वामित्र म्हणा जगत्याकच युनिवर्साकच एक प्रीती कोर चांग रूपांगंदरा ज्ञान मेळका ज्ञानाची अभिवृद्धी जाऊ का मनुष्याला ती प्रज्ञा एक वाढून येऊ का म्हणल उद्देशान धियो यो न प्रचोदयात म्हणून सांगून तो मंत्र ताणे अनुग्रह केलेला आज अंग पुरा आमकां दिसतात कौशिक गोत्राचे बटमाम पुराय तसे कौश गोत्राचेच बटमाम हांगा पुराय दिसतात तसे विशेष जावन आशिल्ले पट्टाभिषेकारी हांगा सन्निहित जाताचा तांतू प्रति रायान जयद्रथा पुरा जनान राबून ताका दिवका जाल्यार पुराय एक राय आशिल्लेच केवल पट्टाभिषेक जाल्यार पावना पट्टाभिषेका वेळार सामंतरायान पुराय ताका दिवका जाल्यार वैभव पेत कसकसल दिवका तें दिवचें तदनंतर देवाक पटकाणीक इत्यादी करून तांणी मागचें आमी पुराय सुधाम जावन आमगेल्या मनांतून मागल्यार आमगेलें आशिल्लें येदें जाल्यार त्या देवाक दिवया आनी घरां भितर जावका जालेलें सुख शांती समाधान सद्विद्या सद्बुद्धी सत्प्रेरणा हे सर्व आमकां मेळका जाल्यार भगवद अर्पित गुणान आमी देवा दिवका खंय ते देखून खंयचेय कार्यक्रम आमी पावोवचे कोणाक कृष्णार्पणमस्तू म्हण देवा पावोवचें कृष्णार्पण म्हणून पावोवचें तसल तें अत्यंत मोहोन्नत ते परमात्माने दिव्य पट्टाभिषेकाचे कार्यक्रम हांगा घडता आसा मुखावेलें अंतू आतां पट्टाभिषेक जालेल्याक तें सर्व देवाक पुरुष सूक्त मान्य इत्यादी सानिध्य सूक्तान करतना ताका सांगिल्लें तसलो अभिषेक हा अभिषेक म्हळ्यार अत्यंत व्हड म्हण खंयचें न्हांवचें स्नान म्हळ्यार स्नानम मंगलमाचरेत म्हणून जाणा स्नानाक मंगल करता आसलें एक आमकांच एक रिफ्रेश म्हणटात मनुष्यान रिफ्रेश जावचें दोन्ही विशयार एक उदकान आनी एक वाऱ्यान त्या देखून मनुष्य जर टायर्ड जाला म्हणून जाल्यार ताका समत लायक करून न्हावन एक तोंडाक उदकान मारल्यार तो फ्रेश जाता तशींच एक मनुष्याक चिकेची सफोकेशन जाता चिके दुर्व जाता वारें पडो म्हळ्यार ते वारें लागली म्हणून जाल्यार तो वेळ शुद्ध जाता त्या देखून बुधवरुणाक तशींच वायुदेवाक मुख्य प्राणाक हे मात्र पुनः जीव चैतन्य दिवचें अधिकारोश्च तशें देखून सर्वोत्तमत्व परमात्म नारायण जीवोत्तमत्व परमात्म कोण म्हळ्यार मुख्य प्राण अशी आनी दोग जाणांन मात्र आमकां जिवाक आनी आमगेल्या चैतन्याक अनुग्रह करचो तसलो कृष्ण भितर राबूनय भायर राबूनय सर्व चलयता चल्लो जगन्नियामक परमात्म तागेले पट्टाभिषेकांत आमी भागी जालेले अहो भाग्यम हें सर्व आमगेलें भाग्य म्हण लेखुका आनी तो पूर्ण प्रमाणाचेर कोणाल वेळाचेर देवाल पट्टाभिषेकाक पावलेच तशें देखून देवान तर अनुग्रह केलो आमकां जावका जालेलें आमगेलें एज्युकेशन पूर्ण जाल्या नंतर आमकां मेळका जालेलें उत्तम स्थान मेळचें तशीच त्या स्थानांत वृद्धी जावन मेळची आमकां जावका जाल्यार घर मेळचें आमगेलें घर आमगेलें स्वादिना मेळचें अशें खंयचेय रुपान करतना आमी ते उन्नत स्थानाक बैसच्याक योग्यता पट्टाभिषिक्त जालें तसल ते देवान आमकां अनुग्रह करचें म्हणटात
मुकाबले कार्यक्रम सुधाकर गोपाल कृष्ण महाराज की जय. देवाक क्षीराभिषेक जाता प्रथम जावन घेवन देवाक क्षीराभिषेक अर्पण केले देवेंद्रान. तशी आज हांगा गोपाल कृष्णाक पट्टाभिषेक अंग जावन घेवन सर्व सेवादारांनी तशींच भटमम्मांनी ब्राह्मणां सर्वांनी देवाक क्षीराभिषेक अर्पण केला. आता वाद्यघोष भजनपूर्वक देवाक तीर्थाभिषेक म्हणून चलता. हे देवेंद्रान पवेन तसल तीर्थ आम्ही कृष्णाले पट्टाभिषेक पळयता आसती. ताजे ಒಟ್ಟುची ईशनिन चरण भजने म्हळें केशवादी नाव केशवायनमा नारायणायनमा म्हळें ते नामाचे महिमा सांगिल तसले ಕನಕದಾಸರ ಕೃತಿ ಈಶನಿನ ಚರಣ ಭಜನೆ ಆಸೆಯಿಂದ ಮಾಡುವೆನು. ಭಜನ ಘೋಷ ವಾದ್ಯಘೋಷ ವೇದಘೋಷ हे समेत जावन घेवन देवाक आता दिव्य तीर्थाभिषेक सगळं चलता. देवा स्मरण करता जे आम्ही हे दृश्य पळया. ಈಶನಿನ್ನ ಚರಣ ಭಜನೆ ಆಶೆಯಿಂದ ಮಾಡುವೆನು. ದೋಷ ರಾಶಿ ನಾಶ ಮಾಡೋ ಶ್ರೀಶಕೇಶವ. ಈಶನಿನ್ನ ಚರಣ ಭಜನೆ ಆಶೆಯಿಂದ ಮಾಡುವೆನು. ಶರಣು ಹೊಕ್ಕೆ ನಯ್ಯಯ ಮರಣ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಚರಣ ಸ್ಮರಣೆ ಕರುಣಿಸಯ್ಯ ನಾರಾಯಣ. ಶೋಧಿಸನ್ನ ಭವದ ಕಲುಷ ಬೋಧಿಸಯ್ಯ ಜ್ಞಾನವೆನಗೆ. ಬಾಧಿಸುವನ ಜವನ ಬಾಧೆ ಬಿಡಿಸು ಮಾಧವ. ಈಶನಿಂದ ಅನೇಕ ಯೋನಿಗಳಲ್ಲಿ ಬಂದು ಬಂದು ನೊಂದೆ ನಾನು. ಇಂದು ಭವದ ಬಂಧ ಬಿಡಿಸೋ ತಂದೆ ಗೋವಿಂದ. ಭ್ರಷ್ಟನೆನಿಸಬೇಡ ಕೃಷ್ಣ ಇಷ್ಟು ಮಾತ್ರ ಬೇಡಿಕೊಂಡೆ. ಶಿಷ್ಟರೊಳಗೆ ಇಟ್ಟು ಕಷ್ಟ ಬಿಡಿಸು ವಿಷ್ಣುವೇ. ಒದಗಿಸಯ್ಯ ಮಧುಸೂದನ. ಈಶನಿನ್ನ ಚರಣ ಭಜನೆ ಆಸೆಯಿಂದ ಕವಿದುಕೊಂಡು ಇರುವ ಪಾಪ ಸವೆದು ಹೋಗುವಂತೆ ಮಾಡಿ ಜವನವಾದೆಯನ್ನು ಬಿಡಿಸು ತ್ರಿವಿಕ್ರಮ. ಕಾಮಜನಕ ನಿನ್ನ ನಾಮ ಪ್ರೇಮದಿಂದ ಪಾಡುವಂತ ನೇಮವೆನಗೆ ಪಾಲಿಸಯ್ಯ ಸ್ವಾಮಿ ವಾಮನ. ವದನದಿಂದ ನುಡಿಯುವಂತೆ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಸದನ ಮಾಡು ಮುದರಿ ಶ್ರೀಧರ.
ಹೃದಯ ಶುದ್ಧ ಮಾಡೋ ಪ್ರದ್ಯುಮ್ನನೇ ಈಶ ನಿನ್ನ ಚರಣ ಭಜನೆ ಆಸೆಯಿಂದ ಮಾಡುವೆನು. ಜನನಿ ಜನಕ ನೀನೇ ಎಂದು ಎನ್ನುವೆನಯ್ಯ ದೀನ ಬಂದು ನನಗೆ ಮುಕ್ತಿ ಪಾಲಿಸಿದ್ದು ಅನಿರುದ್ಧನೇ. ಹರುಷದಿಂದ ನಿನ್ನ ನಾಮ ಸ್ಮರಿಸುವಂತೆ ಮಾಡು ಪ್ರೇಮ ಇರಿಸು ನಿನ್ನ ಚರಣದಲ್ಲಿ ಪ್ರೇಮ ಪುರುಷೋತ್ತಮ. ಸಾಧು ಸಂಗ ಕೊಟ್ಟು ನಿನ್ನ ಪಾದ ಭಜನೆ ಇತ್ತು ಎನ್ನ ಭೇದ ಮಾಡಿ ನೋಡದಿರೋ ಹೇ ಅದೋಕ್ಷಜ. ಚಾರು ಚರಣ ತೋರಿಯನಗೆ ಪಾರುಗಾಣಿಸಯ್ಯ ಕೊನೆಗೆ ಹಾರ ಹಾಕಿರುವೆ ನಿನಗೆ ನಾರಸಿಂಹನೇ. ಈಶ ನಿನ್ನ ಚರಣ ಭಜನೆ ಆಸೆಯಿಂದ ಮಾಡುವೆನು. ಸಂಚಿತಾರ್ಥ ಪಾಪಗಳು ಕಿಂಚಿತಾರ್ಥ ಪೀಡೆಗಳು ಮುಂಚಿತಾಗಿ ಕಳೆದು ಪೊರೆಯೋ ಸ್ವಾಮಿ ಅಚ್ಯುತ. ಜ್ಞಾನ ಭಕ್ತಿ ಕೊಟ್ಟು ನಿನ್ನ ಧ್ಯಾನದಲ್ಲಿ ಇಟ್ಟು ಸದಾ ದೀನ ಬುದ್ಧಿ ಬಿಡಿಸು ಮುಲ್ದ ಶ್ರೀ ಜನಾರ್ದನ. ಜಪತಪಾನುಷ್ಠಾನವಿಲ್ಲದೆ ಉಪದಗಾಮಿಯಾದ ಎನ್ನ ಕೃಪೆಯ ಮಾಡಿ ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು ಮೇವು ಬೇಂದ್ರನೇ. ಮೊರೆಯ ಇಡುವೆ ನಯ್ಯ ನಿನಗೆ ಶರದಿಶಯನ ಶುಭಮತಿಯನು ಇರಿಸೋ ಭಕ್ತರೊಳು ಪರಮ ಪುರುಷ ಶ್ರೀಹರಿ. ಈಶ ನಿನ್ನ ಚರಣ ಭಜನೆ ಆಸೆಯಿಂದ ಮಾಡುವೆನು. ಹುಟ್ಟಿಸಲೇಬೇಡ ಕೃಷ್ಣ ಹುಟ್ಟಿಸಿದಕ್ಕೆ ಪಾಲಿಸಿಲ್ನು ಇಷ್ಟು ಮಾತ್ರ ಬೇಡಿಕೊಂಡೆ ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣನೇ. ಸತ್ಯವಾದ ನಾಮಗಳನ್ನು ನಿತ್ಯದಲ್ಲಿ ಪಠಿಸುವವರಿಗೆ ಅತ್ತಿಯಿಂದ ಸಲಹುತಿಪ್ಪ ಕರ್ರಕೇಶವ. ಮರೆಯದೆಲೆ ಹರಿಯ ನಾಮ ಬರೆದು ಓದಿ ಕೇಳುವರಿಗೆ ಕರೆದು ಮುಕ್ತಿ ಕೊಡುವ ಬೆಲೆಯಾದಿ ಕೇಶವ.
विचक्रमे त्रेधानि दधे पदम् समूढमस्य मां सुरे त्रीणि पदा विचक्रमे विष्णुर्गोपादाभ्यः अतो धर्माणि धारयन् विष्णो कर्माणि पश्यत यतो व्रतानि पस्पशे इन्द्रस्य युज्यसखा तद्विष्णो परमं पदं सदा पश्यन्ति सूरयाः दिवीव चक्षुराददम् तद्विप्रासो विपन्यवो जाग्रवांसमिन्धते विष्णोर्यत्परमं पदम् विष्णोर्नुगौ वीर्याणि प्रवोचय पार्थिवानि विममे प्रजान्ति योऽस्कभायदुत्तरं तदहसं विचक्रमाणस्त्रे धोरुगायः प्रदद्विष्णुस्तवते वीर्येण मृगो न भीमकुचरोगिरिष्टाः यस्योर्षत्रिषु विक्रमाणेष्वधिक्षयन्ति भुवनानि विश्वा प्रविष्णवेषु शमे तुमन्मागिरीक्षिता उरुगायाय वृष्णे य इदं दीर्घं प्रयातौ तथस्तमेको विममे त्रिभिरित्पदेभिः यस्य त्रिपूर्णा मधुना पदान्यक्षीयमाणा तथया वदन्ति यो त्रिधातो पृथिवीमुदद्यामेको दाधारभुवनानि विश्वा तदस्य प्रियमभिपाथो अस्यान्नरो यत्र देवयवो मदन्ति उरुक्रमस्य दहि बन्धोरित्था विष्णो पदे परमे मध्व उत्साह तां वास्तून्युष्मधिगमध्ये यत्र गावो भूरिशृङ्गायासाः अत्र हतदूरुगायस्य वृष्णः परमं पदमवभाति भूरि प्रद्वानमन्दोद्यायते महेशूराय विष्णवे चार्चता या दानोदि पर्वता नामदाभ्यामहस्तस्ततुरर्वदेव साधुना द्वेषमित्था दमराणौ शिमीवतोरिन्द्रा विष्णो सुतभावामुरुज्यते या मर्त्याय प्रतिधीयमानमित्कृशानोरस्तु रशनामुरुष्यथा ताये वर्धन्ति मह्यस्य पौष्यन्निमादरानयतिरेतसे भुजे तथा त्रिपुत्रो वरं पितुर्नाम तृतीयमधीरोचने दिवः ॐ पुराजनन ಒಟ್ಟು ಮೇಳ್ಕಮನು ಆ ಸಂಖ್ಯೆ ರಿಪೀಟ್ ಕೊರಕ ಸಕಡಾನ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ಜಯ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ಜಯ ಗೋವಿಂದ ಕೇಶವ ಮಾಧವ ಗೋವಿಂದ ನಾರಾಯಣ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ಕೇಶವ ಮಾಧವ ಗೋವಿಂದ ನಾರಾಯಣ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ಆಪದ್ಬಾಂಧವ ಗೋವಿಂದ ಅನಾಥ ರಕ್ಷಕ ಗೋವಿಂದ ಆಪದ್ಬಾಂಧವ ಗೋವಿಂದ ಅನಾಥ ರಕ್ಷಕ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ಜಯ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ
ಗತಿಯೆಂದು ಸಾನುರಾಗದಿ ಧ್ಯಾನ ಮಾಡುವೆ ಗಾನವಾತಕ ನೀನೇ ಗತಿಯೆಂದು ಸಾನುರಾಗದಿ ಧ್ಯಾನ ಮಾಡುವೆ ಮಾನ ಅಭಿಮಾನವು ನಿನ್ನದು ವೇಣು ಗೋಪಾಲ ಕೃಷ್ಣ ಮಾನ ಅಭಿಮಾನವು ನಿನ್ನದು ವೇಣು ಗೋಪಾಲ ಕೃಷ್ಣ ಭಾನುಕೋಟಿ ತೇಜ ನಿನ್ನಾರಾಧನೆ ಮಾಡಿದ ಪ್ರಿಯ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ಜಯ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ಜಯ ಗೋವಿಂದ पंकजाक्ष श्री मुकुंद माधव किंगरामर वंद्य श्री हरि पंकजाक्ष श्री मुकुंद माधव किंगरामर वंद्य श्री हरि संकटಗಳನ್ನು ಕಳೆದು ಪಾಲಿಪ ಕಂಕಣ ಧರಿಸಿದ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟ ವಿಠಲ ಹರಿ ನಿರ್ನೊಲದು ಪೊರೆವ ವರದಾನರಿಯೇ ಹರಿಯೇ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ಜಯ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಜಯ ಗೋವಿಂದ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ಜಯ ಗೋವಿಂದ ಕೇಶವ ಮಾಧವ ಗೋವಿಂದ ನಾರಾಯಣ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ಕೇಶವ ಮಾಧವ ಗೋವಿಂದ ನಾರಾಯಣ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ವಾಸುದೇವ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ವಾಸು ವಿಜಯನ ಗೋವಿಂದ ವಾಸುದೇವ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ವಾಸು ವಿಜಯನ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ पट्टाभिषेकाची थोडी जबाबदारी त्यावेळाचेरी कुबेरान स्वीकार केला. कुबेरो विश्रवसुलो मलगडपूत
विशेष जावन परमात्माले अनुग्रहाक पात्र जावन उत्तराचो दिगीश म्हणून सांगून ते दोळतार थंय सोम मांत्र आशिल्लो चंद्र मांत्र ताका दिगीश परमात्मान तागेल वयरी अत्यंत प्रीती कोर तागेल भक्तीक परबस जावन उत्तर दिक्काची जबाबदारी कुबेरा दिली ते मान्य सगळीची स्वर्णनगरी मान्य विमान पुष्पक विमान म्हणतात ते कुबेर कांडिले हे पुराय दुड्डू बदीक इत्यादी पळयतना तशी देखून रावणाक तागेले वयर जाळ सुरू जालें हें पुराय म्हाका मेळका म्हूण तसलो खंयची की कुबेरस ताणें ती जबाबदारी घेतल्या आनी पुराय कडेन दाखोवन मेळका जालें पुराय दिगीशांक कृष्णाल पट्टाभिषेक चलता तुमगेले सामर्थ्यानुसार तुमी पुराय पेटोवन दिवका म्हूण बरयलां तशींच देवेंद्र विश्वकर्माक आपयता पुराय जनान फुडें बैसीन सिंहासनाचेर कृष्णान बैसचे न्हय रे हें बैसचें अशें म्हणून जाल्यार ताका योग्य तशें तसलें एक सिंहासन तुवें नवें निर्माण करून दिवका तशें देखून ताका जांबूनध म्हणलें तसलें एक सिंहासन निर्माण करता भांगराज सुवर्णमय ताका दोन्ही सिंह इत्यादीक तांतू विराजमान जावन आशिल्लें पांय मुखार खंयचे एक तुमकां प्रश्न येतलो क्विज म्हणटात कृष्णान पट्टाभिषेकाक बैशिल्लें सिंहासनान नांव कशें जालें म्हळ्यार आतां आमगेल्या समाजान सांगा कशें जालें जांबूनद म्हूण सांगलां म्हूण देवाला हातासोची खडग ती नंदकी म्हूण तशी प्रति एक काका सरस्वतीला हातासोची विणे नांव कच्छपी म्हूण क्विजनी सांगतना आमकां गोतना आमी पुराय विणा नांव आमगेलें असो तंबूर आनी हें मात्र गोतो तंबूर म्हळ्यार ते पर्टिक्युलर ताका सांगिल्लें तसलें हें आतां भायर सांगताच हार्मोनियम पेटीन तूं ब्लॅक आनी व्हायट म्हूण न्हय तातूंत तीव्र हें म्हणून आसता ताका शार्प हें तें पुराय म्हणून सांगता जालें आसा सी शार्प हें तें पुराय आसा तशीच हांवें तो विशेश जावन आशिल्लें जांबूनद म्हणाल तसलें सिंहासन देवेंद्र निर्माण करूंक विश्वकर्माक आज्ञा करता भारी चंद सुंदर जावन आशिल्लें तातूंत मणी माणिक्य वैढूर्य कसलें देवान पळय सुका जालें सिंहासन तें कसलेंय नांव नातिल्लें न्हय देवेंद्रानच देवेंद्राकच इंद्र जावन आशिल्लो त्या देखून आमी सांगचें राजाधिराजाय प्रसंय सायिने नमो वयम वैश्रवणाय कुर्महे कोण तो वैश्रवणाय कुर्मणे वैश्रवण म्हळ्यार कुबेरान नांव वैश्रवण म्हळ्यार कुबेर कुबेरान आसल्यार लक्ष्मी लागीत तागेली लक्ष्मील विशेष अनुग्रह तागेले वयर परमात्मान सांगल्यार मात्र दिवत तिणें दानांतले दिना ती तशी परमात्माला अनुग्रहाक पात्र जालेलो कुबेरू इंद्रादी पूरे जनान रब्बून ते दिक्का आशिल्ले पुराय कोणकी रायांक अंकांत पुरे जना सांगून पेटयता कृतु महाराजू तागेलें आशिल्लें यावत्तू खंयची की राज्य आसा हे देवा हें राज्य तुका म्हूण तो अर्पण करता ते कडच्यान कौशिक तो वयर आयूच कौशिकान सामर्थ्य कसलें म्हूण सांगल्यार ब्राह्मणाक ताणें एक दान दितना एक विचार केलो हस्ते वयर राबून तागेलो राजदंडू वयर उडयलो आकाशार केदोळतारी तो वयर पावला थंय देखून घालली स्वर्ण राशी घालून ताणें दान दिवचें कितलें व्हड म्हत्वपूर्ण जालें थंय हें पळया कितलो भरलेलो कळसो तो ते पुरे सोण विश्वामित्रान ते वैराग्य प्रतिपादन केलां काय नातिलें रशीश्वर जावन आमकां सर्वांकय जगाकच छान करतलो तो कौशिक आनी वो क्रतू महाराज हे दोगूय जन पांय पडून राबताकय देवा हें सौभाग्य तूं आमकां अनुग्रह केलो गरुडाचेर आरूढ जालो तो परमात्मा हरी म्हणटात ताका तो सगळो आयला ते देखून हरती ती हरिही आमी सर्व दोष दूर करचे कोणे हरी परमात्मान आमी पुराय शांतीने करतना सांगताच महामृत्युंजया कोरका रुद्रा करी ईश्वरा करी म्हण
रुद्र कोण म्हळ्यार रुद्र ब्रह्माल पूत ब्रह्म कोण परमात्माले नारायणा दाखवून आयलो म्हणटना परमात्माक नारायणाक नातू तो आता तुमगेले नातवाक मोग केल्यार तुमकां कुस देना माय तशींची परमात्माल नारायणाल नातवाक रुद्रदेवाक पूज केले कुडले मिगेल नातवाक दिवका जाल्यार चॉकलेट दिलां मिगेल नातवा दिवका जाल्यार प्रीती केले ताणें तस देखून आख्खा आरोग्य वृद्धी करुया चांग आयुष्य वाडोवन दिवया म्हणून देव चड मोग करता काय त्या देखून पुराय शौनकान शांती सांगेल पुराय रुद्राक देवा सांगेल म्हण नाही देव ब्राईब घेवचे देव नाही हांव तुका शांती केल्या म्हाका तूं अनुग्रह करी म्हाका हें केलां प्रत्येक मनशालें प्रारब्ध कर्माचं तें प्रारब्ध कर्म भोगून काडका ते पुराय वच्ची खंयच्यान वता कृष्णाल नांवान वता खंय कोटी जन्मार्जितं पापं कृषिरित्यभिधीयते तन्नाशन करो देवः कृष्ण इत्युच्यते बुधैः कोटी कोटी जन्मा भितर केलें पाप एक हजेन वचे खंयचे कृष्णा म्हळ्यार वता तसल ते कृष्ण म्हळेल शब्दांत अत्यंत जावन आशिल्लें महोन्नत अर्थ कल्पना केल्या सर्वस्व देवान अनुग्रह करचें तशें करून प्रत्येक पूजन आसच्या पुरो कसलोय एक कार्यक्रम आसच्या पुरो कृष्णार्पणमस्तु हे देवा तूं कर्पण म्हण ते देखून नामस्मरण इत्यादी करचें अशीं जांबूनद म्हळें तसलें सिंहासन येयलां क्रतुराजान दिवका जाल्यान सोपस्कार दिला विश्वामित्रान दिवका जाल्यान सोपस्कार दिला ताजे वयरी विशेष जावन तांगेली प्रार्थनांत बरयल्या कशें मेळटा पट्टाभिषेकांत तो सांगता पट्टाभिषेकांत दुर्लभम मानुषम जन्म देवा अत्यंत दुर्लभ जावन आशिल्लें एक मनुष्य जन्मा भितर हांव आयला तांतू भितर हाजी तुका तुगेलें पट्टाभिषेक इत्यादी करता आसलें एक भाग्य म्हाका तूं अनुग्रह केला हाजेन करतना मेळची कसालें म्हळ्यार नितराम निरंतर जावन आशिल्लें आमगेल्या मालगड्यांक संतोष जात्रा देवा तशें करून तुवें म्हाका एक व्हड भाग्य दिलें तसल तें वचन तो सांगता पळया आजी कन्यागते सवितरी आषाढ्यादि महा पंचमहा अपरपक्षे असल पुरೈ ಅತ್ಯುನ್ನತ ಅಲ್ಲಿದೆ ನನ್ನ ಮನೆ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದೆ ಸುಮ್ಮನೆ म्हणताच नाही वा आलय म्हणे घर महा आलय ದೊಡ್ಡ ಮನೆ तसल ते महालयाचे पितृपक्षाचे पर्व काल पुरे मलगड्यान वयर देखून तुग्गे तसले एक अत्यंत महोन्नत एक दिवस या पुराय तसल ते दिवसांत दशमी एकादशी द्वादशी म्हळ्यार विष्णूक संबंध पावेल तिथी विष्णूक संबंध पावेल दिसू म्हूण सांगला तसल ते दिवसाचेर आमकां हें पुराय देवालें कर्तव्य देवाल विशेष जावन आशिल्लें पट्टाभिषेकू तांतूय स्वाम्यालकी देवालकी अनुग्रहान करतना आसूत तसलो वेळाचेर हें घडता कौशिकस्तु महाप्राज्ञः सर्वशास्त्रार्थ वित्तमः पूजयित्वा यथा न्यायं वाच वदतांवर कौशिको हें पूर कोरून जाले नंतर ताणें तें देवाला प्रार्थना करची हे देवा मिगेल सर्व मालगड्यांक पित्रांक आजेन करतना संतोष जालो रे देवा तूं मिगेलकरान व्हड भाग्य म्हाका तूं अनुग्रह करून मिगेलकरान व्हड एक सेवा करून घेतली अशी दिवच्या साध्य आसोय ते देखून तो खंयची की कृष्ण येतना सुरे पांय पडतगे मिगेल चंद्रवंश कोणाल पुण्य वसुदेवाल पुण्य त्या गर्भा थंय एक बापूस जावन आयलें त्या काळाचेर कृष्णा वटू पुराय गुरुवान काम केलें तशें करून गायेचें पुण्य ते पुराय वयर देखून आयले कृष्णा वटू अत्यंत प्रितीन पाविल तसले पुराय गोपिका तांगेल पुण्य तांणे सांगताची हे कृष्णा म्हणून सांगतना असंख्य पुण्य तांतू भितर सांगला तसल तें विशेष जावन आशिल्ले तांतू भितर मिगेल मालगड्यांक सदगत मेळ्ळी मिगेल मालगड्यांक संतोष मेळ्ळो असल हो एक
सुराणाम देवताम शक्रः सर्व सुरांक अधिपत्यावर असेल इंद्रानं ही जबाबदारी घेतल्या म्हणताना देवेंद्रा तिथले भय्य कसला कृष्णावतारा सूर्यजतन जे गोवर्धनगिरी पर्वत इत्यादी करताना कृष्णान तक दाखयला हांव कोण म्हण तसल ते जगद्धात्री पूजा इत्यादी स्वीकार केलेलं कृष्ण तसल ते देवादिदेवाक विशेष दान केशवाय महात्मने म्हणून महात्मकारक जलल केशव तक्क पूर जनांनी पट्टाभिषेकाक हें केले रे जरासंधु मान्नई सुनीत रुक्मी असल महारथ शाल्व इत्यादी कानी थंय दक्कून गेले रे ताक विरोध करून मना बसले की येत्रा येवच्या जायनी जाल्यार विरोध केला तशें आजी काय असतें तें नाही आशिल्लें तशें करून आम्यांक इतली जेन्ना मात्र मेळ्ळ्याची मस्ती येण्याची म्हणले कोणूकाच कळ्ळें तातूंत भितर कशी म्हळ्यार रे कोण कोणा भाग्य आसा तांणी प्रत्यक्ष जावन पळोवचें मेळटा तांगेलें अनारोग्य आसा येवचें साध्य ना पण आतां पुराय वेवस्था केल्या तशें करून घरां बसून टीव्हीर पळोवचें जाता तशें करून गतं पापं गतं दुःखं गतं दारिद्र्यमेव च आगता सुखसंपत्ती पुण्योहम तव दर्शनात केन्नाय आमी खंयची पळयताच परमात्मा पळयल्यार आमगेलें मनांतुलें दुःख दूर जाता गतं दुःखम गतं पापम आमी करचें पाप आचार्य मध्वाचार्य सांगता 14 वर्स एक मनशान जिवंत आस म्हणून जाल्यार म्हणटा वयर एका दिवसांत मुखा वयले 100 जन्माक जावका जालेलें पाप तो तागेले इतल्याक करून घेता तशें करून पळोवच्या जावच्या पुरो नामे खावन आसच्या पुरो नामे इतरान खंयचेय एक मेळका जालेलें ताका मेळना अशें करून आसच्या पुरो असन पुराय हें करच्याक तातूंत भितर कारणीभूत जावचें अशी मस्त पाप ओट्ट करचें तें पाप सर्व दोष दूर जावका जाल्यार तातूंत एक विधान कशें जालें कोटी जन्मार्जितं पापम क्रशी इत्यभिधीयते आमी ती पापाचे क्रशी करून कोटी कोटी जन्मांत ओट्ट करताच ती क्रशी नाश करका जाल्यार म्हळ्यार पापाचे कळस कैद करका कृष्ण म्हळ्यार नामस्मरण केल्यार कृष्ण इत्युच्यते बुधैही बुधैही म्हळ्यार ज्ञानी लोक कोण करता कृष्ण नाम पळयलें हांवें बसून ताणें पाप सांगलें पुराय जनान नामस्मरण करका आमी पाप पुराय दूर करका म्हूण केलो जन प्रायेचे कळ्ळें 70 वर्सां वयले मात कृष्णा कृष्णा म्हळें व्हरलें न्हू तो बेसल्याची तशें करून आतां पास पुनः पुराय जनान नामस्मरण म्हूण का कोणाक तांगेलें पाप वच्ची नाका म्हूण मना आसा तांणी करूं पाप वच्चू काय म्हणून कोण आसा तांणी नामस्मरण करा आतां योगेशू नामस्मरणाचें सांग श्याम सुंदर मदन मोहन राधे गोपाल श्याम सुंदर मदन मोहन राधे गोपाल भजो राधे गोविंद भजो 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 राधे गोपाल
जय जनार्दना कृष्णा राधिकापते जन विमोचना कृष्ण जन्म मोचना जय जनार्दना कृष्णा राधिकापते जन विमोचना कृष्ण जन्म मोचना गरुड वाहना कृष्ण गोपिकापते नयन मोहना कृष्ण नीरजेक्षणा जय जनार्दना कृष्ण राधिकापते जन विमोचना कृष्ण जन्म मोचना सुजन बांधवा कृष्ण सुंदराकृते मदन कोमला कृष्ण माधव हरि वसुमती पति कृष्ण वासवानुजा वरगुणाकरा कृष्ण वैष्णवाकृते सुरुचिरानना कृष्ण शौर्यवारिधे मुरहरा विभो कृष्ण मुक्तिदायका विमल पालका कृष्ण वल्लभीपते कमललोचना कृष्ण काम्यदायका जय जनार्दना कृष्ण राधिकापते जन विमोचना कृष्ण जन्म मोचना सुंदरा कृष्ण पाहि सर्वदा नरकनाशना कृष्ण नरसहायका देवकी सुता कृष्ण कारुण्याम्बुधे कंसनाशना कृष्ण द्वारकास्थिता पावनात्मका कृष्ण देहि मंगलो तत्पदाम्बुजं कृष्ण श्यामकोमलम् भक्तवत्सला कृष्ण काम्यदायका पालिसम्मनो कृष्ण श्रीहरि नमो जय जनार्दना कृष्ण राधिकापते जन विमोचना कृष्ण जन्म मोचना गरुड वाहना कृष्ण गोपिकापते नयन मोहना कृष्ण नीरजेक्षणा जय जनार्दना कृष्ण राधिकापते जन विमोचना कृष्ण जन्म मोचना जन विमोचना कृष्ण जन्म मोचना जन विमोचना कृष्ण जन्म मोचना केशवा माधवा तुझ नामांतरे गोडवा तुझ नामांतरे गोडवा केशवा माधवा तुझ नामांतरे गोडवा तुझ नामांतरे गोडवा
तुझ नामांतरे गोडवा वेडा होऊने भक्तीसाठी गोपगड्यासह यमुना काठी वेडा होऊने भक्तीसाठी गोपगड्यासह यमुना काठी नंदाखरच्या गाई राखीसी नंदाखरच्या गाई राखीसी गोकुळी यादवा केशवा माधवा तुझ नामांतरे गोडवा तुझ नामांतरे गोडवा वीरधनुर्धरन पार्थासाठी चक्र सुदर्शन घेऊनी हाती वीरधनुर्धरन पार्थासाठी कृष्णा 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 वीरधनुर्धरन पार्थासाठी चक्र सुदर्शन घेऊनी हाती रथ हाकुनिया पांडवाच्या रथ हाकुनिया पांडवाच्या पळविसी कौरवा केशवा माधवा तुझ नामांतरे गोडवा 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 ಇಂದು ಎನಗೆ ಗೋವಿಂದ ನಿನ್ನಯ ಪಾದಾರವಿಲ್ದವ ತೋರೋ ಮುಕುಂದನೇ ಮುಕುಂದನೇ ಕೃಷ್ಣ ಇಂದು ಎನಗೆ ಗೋವಿಂದ ನಿನ್ನಯ ಪಾದಾರವಿಲ್ದವ ತೋರೋ ಮುಕುಂದನೇ ಮುಕುಂದನೇ ಇಂದು ಎನಗೆ ಗೋವಿಂದ ನಿನ್ನಯ ಪಾದಾರವಿಲ್ದವ ತೋರೋ ಮುಕುಂದನೇ ಮುಕುಂದನೇ ಸುಂದರ ವದನನೇ ನಂದ ಗೋವಿಂದ
ಕೃಷ್ಣ ನೊಂದೇನಯ್ಯ ಭವಬಂಧನದೊಳು ಸಿಲುಕಿ ನೊಂದೇನಯ್ಯ ಭವಬಂಧನದೊಳು ಸಿಲುಕಿ ಮುಂದೆ ದಾರಿ ಕಾಣದೆ ಕುಂದಿದೆ ಜಗದೊಳು ನಿನ್ನ ಕಂದ ನಂದೆನ್ ಎಣಿಸಿ ಕುಂದುಗಳ ಎಣಿಸದೆ ತಂದೆ ಕಾಯೋ ಕೃಷ್ಣ ಕಂದರ್ಪ ಜನಕನೇ ಇಂದು ಎನಗೆ ಗೋವಿಂದ ನಿನ್ನಯ ಪಾದಾರವಿಲ್ಲದ ತೋರೋ ಮುಕುಂದನೇ ಮುಕುಂದನೇ ಜೇ ಧಾರುಣಿಯೊಳು ಬಲು ಭಾರ ಜೀವ ನಾನಾಗಿ ದಾರಿ ತಪ್ಪಿ ನಡೆದೆ ಸೇರಿದೆ ಜನರ ಧಾರುಣಿಯೊಳು ಬಲು ಭಾರ ಜೀವ ನಾನಾಗಿ ದಾರಿ ತಪ್ಪಿ ನಡೆದೆ ಸೇರಿದೆ ಜನರ ಆರೋ ಕಾಯೋವರೆಲ್ಲ ಆರೋ ಕಾಯೋವರೆಲ್ಲ ಸಾರಿದೆ ನಿನಗೈಯ ಆರೋ ಕಾಯೋವರೆಲ್ಲ ಸಾರಿದೆ ನಿನಗೈಯ ಇಷ್ಟು ದಿನವೂ ಈ ವೈಕುಂಠ ಎಷ್ಟು ದೂರವು ಎನ್ನುತ್ತಲಿದೆ ಇಷ್ಟು ದಿನವೂ ಈ ವೈಕುಂಠ ಎಷ್ಟು ದೂರವು ಎನ್ನುತ್ತಲಿದೆ ದೃಷ್ಟಿಯಿಂದಲೇ ನಾನು ಕಂಡೆ ನನ್ನಿಗೀಶನೆ ಶ್ರೀರಂಗಶಾಯಿ ಇಷ್ಟು ದಿನವೂ ಈ ವೈಕುಂಠ
ನಾಗಶಯನನ ಮೂರುತಿ ಕಂಡೆ ಹೋಗಿ ಭೂಷಣ ಶಿವನನು ಕಂಡೆ ನಾಗಶಯನನ ಮೂರುತಿ ಕಂಡೆ ಹೋಗಿ ಭೂಷಣ ಶಿವನನು ಕಂಡೆ ಭಾಗವತರ ಸಮೇಳವ ಕಂಡೆ ಭಾಗವತರ ಸಮೇಳವ ಕಂಡೆ ಭಾಗವತರ ಸಮ್ಮೇಳವ ಕಂಡೆ ಭಾಗವತರ ಸಮ್ಮೇಳವ ಕಂಡೆ ಕಾಗಿ ನೆಲೆಯಾದಿ ಕೇಶವನ ಕಂಡೆ ಎಷ್ಟು ದಿನವೂ ಈ ವೈಕುಂಠ ಎಷ್ಟು ದೂರವು ಎನ್ನುತ್ತಲಿದ್ದೆ ದೃಷ್ಟಿಯಿಂದಲೇ ನಾನು ಕಂಡೆ ದೃಷ್ಟಿಗೀಟನೆ ಶ್ರೀರಂಗದಾಯಿ ಎಷ್ಟು ದಿನವೂ ಈ ವೈಕುಂಠ ಎಷ್ಟು ದೂರವು ಎನ್ನುತ್ತಲಿದ್ದೆ ದೃಷ್ಟಿಯಿಂದಲೇ ನಾನು ಕಂಡೆ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಸ್ಮರಣೆ ಸ್ಮರಿಸಲು ದುರಿತ ಪೀಡಿಪುವುದುಂಟೆ ಅರಿತು ಭಜಿ ಪರಿಗೆಲ್ಲ ಕೈವಲ್ಯವನೆ ಕೊಡುವೆ ಅರಿತು ಭಜಿ ಪರಿಗೆಲ್ಲ ಕೈವಲ್ಯವನೆ ಕೊಡುವೀಗಿ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಸ್ಮರಣ ಸ್ಮರಿಸಲು ಅರಿತು ಭಜಿ ಪರಿಗೆಲ್ಲ ಕೈವಲ್ಯವನೆ ಕೊಡುವಿ ಕರುಣ ಬರಿತು ತನ್ನ ಮಗನ ಕೂಗಿದವಗೆ ಕರುಣ ಬರಿತು ತನ್ನ ಮಗ ನಾರಾಯಣನ ಕೂಗಿದ ಅಜಾಮಿಳಗೆ ಕರುಣ ಬರಿತು ತನ್ನ ಮಗನ ಕೂಗಿದ ಬಗೆ ನಾರಾಯಣ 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 ಎಂದು ಕೂಗಿದ ಅಜಾಮಿಳಗೆ ಮರಣ ಕಾಲದೊಳು ಒದಗಿದೆಯೋ ಶ್ರೀ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಕರುಣ ಬರಿತು ತನ್ನ ಮಗನ ಕೂಗಿದವಗೆ ಮರಣ ಕಾಲದೊಳು ಒದಗಿದೆಯೋ ಮರಣ ಕಾಲದೊಳು ಅಜಾಮಿಳಗೆ ಒದಗಿದೆಯೋ ಶ್ರೀ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ವಿಠಲ ಕೃಷ್ಣ ಏನೆಂದು ಕೊಂಡಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸಲೋ ದೇವ ಏನೆಂದು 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 ಕೊಂಡಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸಲೋ ದೇವ ನಾನೇನ ಬಲ್ಲೆ ನಿನ್ನಯ ಮಹಿಮೆ ಘನವ ಏನೆಂದು ಕೊಂಡಾಡಿ
ಪರಿಪೂರ್ಣನೋ ನೀನು ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣಕ್ಕೂ ಅವಗುಣದ ಕರ್ಮೆ ನಾನು ವಾಣಿ ಅರಸನ ಪೆತ್ತ ವೈಕುಂಠಪತಿ ನೀನು ವಾಣಿ ಅರಸನ ಪೆತ್ತ ವೈಕುಂಠಪತಿ ನೀನು ವಾಣಿ ಅರಸನ ಪೆತ್ತ ವೈಕುಂಠಪತಿ ನೀನು ತನು ಮುಖ್ಯ ಮಲ್ಲದ ಕೊಂಡೆ ನಾನು ಏನೆಂದು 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 ಕೊಳ್ಳಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸಲೋ ದೇವ ತಿರುಪತಿಯ ವಾಸ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟೇಶನು ನೀನು ಮಂಗಳಪುರದ ವಾಸ ಶ್ರೀ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶನು ನೀನು ತಿರುಪತಿಯ ವಾಸ ಶ್ರೀ ಪಾಡು ತಿರುಪತಿಯ ವಾಸ ಶ್ರೀ ಶ್ರೀನಿವಾಸನು ನೀನು ಸ್ಮರಿಸಿ ನಯನಾಮ ಬದುಕುವವ ನಾನು ಬಿರುದು ಮುಳ್ಳವ ನೀನು ಕೃಷ್ಣ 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 ಬಿರುದು ಮುಳ್ಳವ ನೀನು ಮೊರೆ ಹೊಕ್ಕವನು ನಾನು ಸಿರಿಗಾಗಿ ನೆಲೆಯಾದಿ ಕೇಶವನು ನೀನು ಏನೆಂದು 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 ಕೊಂಡಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸಲೋ ದೇವ ನಾನೇನ ಬಲ್ಲೆ ನಿನ್ನಯ ಮಹಿಮೆ ಧನವ ಮಾಧವ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ಜಗವು ಸುತ್ತಿಹುದೆಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಮಾಯವಯ್ಯ ಜಗವು ಸುತ್ತಿಹುದೆಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಮಾಯವಯ್ಯ ನಿನ್ನ ಸುತ್ತಿಹುದೆಲ್ಲ ಎನ್ನ ಮನವಯ್ಯ ಹೇ ಕೃಷ್ಣ ಜಗಕ್ಕೆ ಬಲ್ಲಿದ ನೀನು ನಿನಗೆ ಬಲ್ಲಿದ ನಾನು ಈ ಮೂರು ಜಗವು ನಿನ್ನೊಳಗೆ ಮೂರು ಜಗವು ನಿನ್ನೊಳಗೆ ನೀನು ಎನ್ನೊಳಗೆ ಎನ್ನೊಳಗೆ ಎನ್ನೊಳಗೆ
ಕನ್ನಡಿಯಲ್ಲಿ ಅಡಗಿಪ್ಪದೆರನಲ್ತೆ ನೀನು ಎನ್ನೊಳು ಅಡಗಿದೆಯೋ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ನೀನು ಎನ್ನೊಳು ಅಡಗಿದೆಯೋ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ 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 ತೊಲಗಿರೆ ತೊಲಗಿರೆ ಪರಬ್ರಹ್ಮ ಬಲು ಸರಪಣಿ ಕಡಕೊಂಡು ಬಂತಮ್ಮ ಆನೆ ಬಂದಿತಮ್ಮ ಹರಿಯಾನೆ ಬಂದಿತಮ್ಮ ಆನೆ ಬಂದಿತಮ್ಮ ಹರಿಯಾನೆ ಬಂದಿತಮ್ಮ ತೊಲಗಿರೆ ತೊಲಗಿರೆ ಪರಬ್ರಹ್ಮ ತೊಲಗಿರೆ ತೊಲಗಿರೆ ಪರಬ್ರಹ್ಮ ಬಲು ಸರಪಣಿ ಕಡಕೊಂಡು ಬಂತಮ್ಮ ಆನೆ ಬಂದಿತಮ್ಮ ಹರಿಯಾನೆ ಬಂದಿತಮ್ಮ ಆನೆ ಬಂದಿತಮ್ಮ ಹರಿಯಾನೆ ಬಂದಿತಮ್ಮ ಕಪಟ ನಾಟಕದ ಮರಿಯಾನೆ ನಿಕಟ ಸಭೆಯಲ್ಲಿ ನಿಂತಾನೆ ಕಪಟ ನಾಟಕದ ಮರಿಯಾನೆ ನಿಕಟ ಸಭೆಯಲ್ಲಿ ನಿಂತಾನೆ ಶಕಟನ ಭಂಡಿಯ ಮುರಿದಾನೆ ಶಕಟನ ಭಂಡಿಯ ಮುರಿದಾನೆ ಕಪಟ ನಾಟಕದಿಂದ ಸೋದರ ಮಾವನ ಕಪಟ ನಾಟಕದಿಂದ ಸೋದರ ಮಾವನ ಅಕಟಕಟೆನ್ನದೆ ಕೊಂದಾನೆ ಆನೆ ಬಂದಿತಮ್ಮ ಹರಿಯಾನೆ ಬಂದಿತಮ್ಮ ಆನೆ ಬಂದಿತಮ್ಮ ಹರಿಯಾನೆ ಬಂದಿತಮ್ಮ ಭೀಮಾರ್ಜುನರನ್ನು ಗೆಲ್ಲಿಸ್ಯಾನೆ ಸ್ವಾಮಿ ಪರಮ ಭಗವತರ ಪ್ರಿಯ ಆನೆ ಭೀಮಾರ್ಜುನರನ್ನು ಗೆಲ್ಲಿಸ್ಯಾನೆ ಸ್ವಾಮಿ ಪರಮ ಭಗವತರ ಪ್ರಿಯ ಆನೆ ಮುದದಿಂದ ಮಧುರೆಲಿ ನಿಂತ ಆನೆ ಕೃಷ್ಣನೆಂಬ ಚೆಲುವಿನ ಆನೆ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನೆಂಬ ಚೆಲುವಿನ ಆನೆ ಕೃಷ್ಣ ಮುದದಿಂದ ಮಧುರೆಲಿ ನಿಂತ ಆನೆ ಮುದದಿಂದ ಮಧುರೆಲಿ ನಿಂತ ಆನೆ ಮದ ಮುಖ
ಜನ್ಮ ಬಂದಾಗ ನಾಲಗೆ ಇರುವಾಗ ಕೃಷ್ಣಾಯನ ಬಾರದೆ ನರ ಜನ್ಮ ಬಂದಾಗ ನಾಲಗೆ ಇರುವಾಗ ಕೃಷ್ಣಾಯನ ಬಾರದೆ ಕೃಷ್ಣನ ನೆನೆದರೆ ಕಷ್ಟ ಒಂದಿಷ್ಟಿಲ್ಲ ಕೃಷ್ಣನ ನೆನೆದರೆ ಕಷ್ಟ ಒಂದಿಷ್ಟಿಲ್ಲ ಕೃಷ್ಣಾಯನ ಬಾರದೆ
ಮಲಗೆದ್ದು ಮೈ ಮುರಿದು ಏಳುತ್ತಲೂ ಒಮ್ಮೆ ಕೃಷ್ಣ ಎಡಬಾರದೆ. ಮಲಗೆದ್ದು ಮೈ ಮುರಿದು ಏಳುತ್ತಲೂ ಒಮ್ಮೆ ಕೃಷ್ಣ ಎಡಬಾರದೆ. ನಿತ್ಯ ಸುಳಿದಾಡುತ್ತ ಮನೆಯೊಳಗಾದರೂ ಒಮ್ಮೆ, ನಿತ್ಯ ಸುಳಿದಾಡುತ್ತ ಮನೆಯೊಳಗಾದರೂ ಒಮ್ಮೆ ಕೃಷ್ಣ ಎನ್ನಬಾರದೆ. ಕೃಷ್ಣ ಎನ್ನಬಾರದೆ. ನರಜನ್ಮ ಬಂದಾಗ ನಾಲಗೆ ಇರುವಾಗ ಕೃಷ್ಣ ಎನ್ನಬಾರದೆ. ಮಾಡಿರೆ ಆರತಿಗಳ ಮಾರನ ಪೀಠನಿಗೆ, ಮಾಡಿರೆ ಆರತಿಗಳ ಮಾಡಿರೆ ಆರತಿಯ ಮೋಹನ ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣಗೆ, ಮಾಡಿರೆ ಆರತಿಯ ಮೋಹನ ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣಗೆ. ನಾರಿಯರ ಸೀರೆಗಳ ಸೆಳೆದು ಮರವೇರಿದಗೆ, ಮಾಡಿರೆ ಆರತಿಗಳ ಮಾರನ ಪೀಠನಿಗೆ, ಮಾಡಿರೆ ಆರತಿಗಳ. ಸರ್ಪನ ಗರ್ವವನ್ನು ದರ್ಪದಿಂದ ಮುರಿದಗೆ, ಸರ್ಪನ ಗರ್ವವನ್ನು ದರ್ಪದಿಂದ ಮುರಿದಗೆ. ಸರ್ಪಮಣಿಯನ್ನು ತಂದು ಸಮರ್ಪಿಸಿದವರಿಗೆ, ಮಾಡಿರೆ ಆರತಿಗಳ ಮಾರನ ಪೀಠನಿಗೆ, ಮಾಡಿರೆ ಆರತಿಗಳ. ಗೋಕುಲದಲ್ಲಿ ಹುಟ್ಟಿ ಗೋಗಳ ಕಾಯ್ದವಗೆ, ಗೋಕುಲದಲ್ಲಿ ಹುಟ್ಟಿ ಗೋಗಳ ಕಾಯ್ದವಗೆ. ಲೋಕ 14 ಬಾಯಲ್ಲಿ ತೋರ್ದವಗೆ, ಮಾಡಿರೆ ಆರತಿಗಳ ಮಾರನ ಪೀಠನಿಗೆ, ಮಾಡಿರೆ ಆರತಿಗಳ. ನರಸಿಂಹ ಮೂರುತಿಯ ಚರಣವ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತ, ನರಸಿಂಹ ಮೂರುತಿಯ ಚರಣವ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತ. ಅರಸಿಯರೆದುರಲ್ಲಿ ಸರಸಿ ಯೋಧವನಿಗೆ, ಮಾಡಿರೆ ಆರತಿಗಳ ಮಾರನ ಪೀಠನಿಗೆ, ಮಾಡಿರೆ ಆರತಿಗಳ. ಅಷ್ಟಮ ಸ್ತ್ರೀಯರ ಕೂಡೆ ಜಲ ಕ್ರೀಡೆಯಾಡಿದಗೆ, ಅಷ್ಟಮ ಸ್ತ್ರೀಯರ ಕೂಡೆ ಜಲ ಕ್ರೀಡೆಯಾಡಿದಗೆ. ಭಕ್ತವತ್ಸಲ ಸಿರಿ ಪುರಂದರ ವಿಠಲಗೆ, ಮಾಡಿರೆ ಆರತಿಗಳ ಮಾರನ ಪೀಠನಿಗೆ, ಮಾಡಿರೆ ಆರತಿಗಳ ಮಾರನ ಪೀಠನಿಗೆ, ಮಾಡಿರೆ ಆರತಿಗಳ. ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ಗಂಧವ ಪೂಸಿ ತಾಂಬೂಲವ ಮೆಲುವಾಗ ಕೃಷ್ಣಾಯನ ಬಾರದೆ. ಗಂಧವ ಪೂಸಿ ತಾಂಬೂಲವ ಮೆಲುವಾಗ ಕೃಷ್ಣಾಯನ ಬಾರದೆ.
हरि ओम। श्रीमद्वेदपदैरुदीर्गुण श्रीदेवदेवोत्तम श्रीमद्भक्तजनप्रिय प्रभुवरैरारारित श्रीपदे ऋग्वेदप्रियमन्त्रवर्णगरितं ऋग्भिर्युतं संयुतं नानारूपसमन्वितै सुरगणैतं वेदमाराधय देवदेवोत्तम देवता सार्वभौम अखिलाण्डकोटिब्रह्माण्डनायक ऋग्वेदप्रिया ऋग्वेदसेवामोधारय शृणुयाम देवा भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्राः स्थिरैरङ्गैः सुष्ठुवां सत्सनूभिर्व्यासेमदेवैर्यदायुः यज्ञोत्पादित सर्वकामितफल श्रीदेवदेवोत्तम यज्ञाराजितयज्ञवृन्दविभुव श्रीयज्ञयज्ञेश्वर ब्रह्मेन्द्रादिविशेष संसदयजुर्वेदप्रियप्रस्तुतं छन्दोभिर्मुनिभिः प्रदर्शितपदं तं वेदमाराधय देवदेवोत्तम देवता सार्वभौम अखिलाण्डकोटिब्रह्माण्डनायक यजुर्वेदप्रिया यजुर्वेदसेवामोधारय पतिरेक आसीत् पृथिवीं जामुते मां तस्मै देवाय हविषा विधे सामोद्गीतसमस्सनाम विभव श्रीदेवदेवोत्तम सामाराजितसामसन्नुतपद श्रीकामकामप्रद देवाराजितमन्त्रतन्त्रसहितं श्रीसामवेदप्रिय सम्यग्राहितगाथयानुहृतं तं वेदमाराधय देवदेवोत्तम देवता सार्वभौम अखिलाण्डकोटिब्रह्माण्डनायक सामवेदप्रिया सामवेदसेवामोधारय ओम गीर्वाणस्वदपादपङ्कजसुर प्राणप्रदाथर्वणं कर्माराजितशर्मसन्ततिकर श्रीदेवदेवोत्तम सर्वार्थप्रिय सर्ववन्दितपदा सर्वप्रिय श्रीकरं सर्वाभीष्टदुःखप्रदं हितकरं तं वेदमाराधय देवदेवोत्तम देवता सार्वभौम अखिलाण्डकोटिब्रह्माण्डनायक अथर्ववेदप्रिया अथर्ववेदसेवामोधारय संयोरभिस्रवन्तु नः वेदान्तैरभिवेदितं विवचनैः वेदान्तविद्याधर ब्रह्माण्डैर्मितैर्गुणैर्वैत श्रीदेवदेवोत्तम ज्ञानानन्दसुखप्रदैकनिलय वेदान्तशास्त्रप्रिय भक्ताभीष्टदमुक्तिमुक्तिमलदं तं वेदान्तमाश्रावय देवदेवोत्तम देवता सार्वभौम अखिलाण्डकोटिब्रह्माण्डनायक वेदान्तशास्त्रप्रिया वेदान्तशास्त्रदेवामोधारय यत्किञ्चित् जगत्यां जगत् तेन त्यक्तेन भुञ्जीतामाग्रथ तस्य सिध्वनम् पूर्वेषां कथया पुराणमिति ये जानन्ति जातं सदा भक्ता भागवतादिभाग्यदमिदं श्रीदेवदेवोत्तम लक्ष्मीनाथतमाङ्ग्रदर्शनकरं गोपालचूडामणि दिव्यज्ञानपुराणपूर्णपुरुषैराख्यातमाकर्णय देवदेवोत्तम देवता सार्वभौम अखिलाण्डकोटिब्रह्माण्डनायक पुराणप्रिया पुराणसेवामोधारय विदितंबो नृपा सर्वे वैनतेय सहाच्युतः आगतोऽथिरूपेण विदर्भनगरीं हरिः प्राप्तमालोक्य पात्रोऽयम् इति संचिन्त्य भूपतिः प्रददो वासुदेवाय स्वं राज्यं धर्महेतुना इदमासनमास्वेते भ्राता मे चोदिते ततः वागुक्ता च शरीरेण केनापि व्योमचारिणा देवदूत उवाच न युक्तमासनं दातुं त्वयासीनं नराधिप इदमस्यासनं दिव्यं सर्वरत्नविभूषितं जाम्बूनदमयं शुभ्रं रचितं विश्वकर्मणा प्रेषितं देवराजेन सिंहलक्षणलक्षितम् अत्रोपविष्टं देवेशं चराचरनमस्कृतम् अभिषिञ्चन्तु राजेन्द्रं बहुभिः पार्थिवैः सह आगता कुण्ठिनगरे कन्या हेतोर्नराधिपाः न घामिष्यामि यः कश्चित् स्वस्य बुद्ध्यो भविष्यति इमे
चैवाष्टकलशा निधीनामंशसम्भवाः अक्षया राजराजस्य धनेशस्य महात्मना दिव्याः काञ्चनरत्नाढ्या दिव्याभरणयोनयः राजेन्द्रस्याभिषेकार्थम् आगच्छन्ति नृपैवृताः एष चक्रस्य सन्देशः कथितो नराधिपाः लेखेन हूयतां सर्वान् अभिषिञ्चन्तु केशवम् ॐ विद्यावेदनिगद्यवृन्दवदित श्रीगद्यपद्यप्रिय सम्पाद्य प्रतिपाद्यतार्थनिजय श्रीदेवदेवोत्तम विद्यार्थैरमिताक्षरै निगदितं वेद्यं स विद्यानिधे गद्यं सद्य इहावधारैरसद्गद्यप्रिय श्रीपते देवदेवोत्तम देवता सार्वभौम अखिलाण्डकोटिब्रह्माण्डनायक गद्यपद्यप्रिया गद्यपद्यसेवामवधारय हरिः ॐ तत्र कञ्चन क्रौञ्चमिथुनादेकं मञ्जशरशरविद्धमपि व्यादेनानुविद्धं निद्धायतो बद्धानुकम्पस्य भगवतो वाल्मीके वरनारविन्दा काचिदेवं निस्ससार सरस्वती ॐ इन्द्राद्यष्टकलोकपालविजय श्रीदेवदेवोत्तम भक्ताभीप्सितकष्टनाशन सुरपृष्ठप्रद श्रीपदे इष्टानन्दकमष्टकं प्रियकरं सङ्कष्टनिर्मूलनं सन्तुष्टार्थमुदावहाष्टकमिदं तत्सेव्यमाराधय देवदेवोत्तम देवता सार्वभौम अखिलाण्डकोटिब्रह्माण्डनायक अष्टकप्रिया अष्टकसेवामवधारय सांगतोय अष्टक कृष्णाष्टक असणं स्वाम्यानं व्यासोपासन करून दिल्या कृष्णाष्टकाचं म्हणा रमा रामा रामं परमरमणीयं मुरहरं पुराराधीन्द्रादिप्रवरसुरसम्प्रार्थितकरं धरासंभारादिप्रवरसुरवैरीक्षयकरं भजे राधाकृष्णं जलधरशरीरं सुरवरं सदानन्दं सानन्दं नन्दात्मरमधुरसन्दोहदहनं सदानन्दानन्दार्चितचरणनागेन्द्रदमनं सदानन्दानन्दं वदनचिजराकाशशधरं भजे मायाकृष्णं कपटमनुजाकाररुचिरं शिशुक्रीडा व्यापादितखलबकारिष्टशकटम् अनायासा यत्नाहतव्रततणावृष्णविकटम् अघारिं चाणूरप्रहरणयमं धेनुकहरं भजे लीलाकृष्णं धनुजशिखरी भेदविदुरम् व्रजे श्रीकालिन्दी विमलपुलिने गोपललना ललामोद्फुल्लाब्जायतनयनमालावलयितुं स्वलीलापाङ्गा लोकनसुरवधूमानसहरं भजे गोपीकृष्णं स्मरसमरवेशं नृपवरं सुरेन्द्रार्चाभङ्गकृतितदिविशत्पालविहितं महद्वर्षत्रस्तव्रजनिलयगोपार्तिहरणे स्वहस्ताङ्गुल्युत्पाटितकठिनगोवर्धनधरं भजे श्रीमत्कृष्णं शमितजनतातापनिकरं दयाम्बोधिं पादाम्बुजभजगबन्धुं गुणनिधिं स्ववेणुध्वानानन्दितविबुधमौदार्यजलधिं धरित्रीनाकाधो भुवनभवशातोत्करकरं भजे राजत्कृष्णं यदुकलवरेण्यं भुधवरं प्रलम्भगनाक्रूरप्रवरसहितं गौरवसनं शुभद्वेषेन्द्रादिप्रबलखलकं सप्रमथनं प्रसूतातक्लेशप्रशममुदितं सद्भयहरं भजे भूभृत्कृष्णं वदितशिशुपालधृतिधरं लसद्वारावत्यां मणिमयसुवर्णासनगतं निजेष्टाष्टश्रीवेष्टितमविदपाण्डूद्भवनुतं स्वरद्धारं धीरं विमलगुणगम्भीरममरं भजे लक्ष्मीकृष्णं सुधामप्रियकरं काशीमठीयभुवनेन्द्रयतीन्द्रवन्द्य पादाब्जशिष्यवरदेन्द्रयतिप्रणीतं कृष्णाष्टकं द्रुतबलं नियमेन भक्त्या प्राप्नोत्यभीप्सतसुखं प्रपठन् सुभक्तः
ಓಂ ಸಮ್ಯಗ್ಗೀತಮಿದಂ ಸವಿಸ್ಮೃಜನೈಃ ಸಂಗೀತಮಂಗೀಕೃತಂ ಶ್ರೀರಂಗಪ್ರಿಯರಂಗಸಂಗಮುನಿಭಿಃ ಕೈಚಿತ್ ಪ್ರಸಂಗೋದಿತಂ ಸಂಗೀತಪ್ರಿಯಸಪ್ತಸಪ್ತಗದಿತೈಃ ಸದ್ಧೀರ್ಘರಸ್ವಸ್ವರೈಃ ಆಖ್ಯಾತಂ ಜಗತಾಮಭೀಷ್ಟಸುಖದಂ ಸಂಗೀತಮಾಕರ್ಣಯ ದೇವದೇವೋತ್ತಮ ದೇವತಾ ಸಾರ್ವಭೌಮ ಅಖಿಲಾಂಡಕೋಟಿಬ್ರಹ್ಮಾಂಡನಾಯಕ ಸಂಗೀತಪ್ರಿಯ ಸಂಗೀತಸೇವಾಮವಧಾರಯ. ಕೃಷ್ಣ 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 ಈ ಪರಿಯ ಸೊಬಗಾವ ದೇವರೋಳು ನಾ ಗೋಪೀಜನ ಪ್ರಿಯ ಗೋಪಾಲಗಲ್ಲದೆ ಈ ಪರಿಯ ಸೊಬಗಾವ ದೇವರೋಳು ನಾ ಗೋಪೀಜನ ಪ್ರಿಯ ಗೋಪಾಲಗಲ್ಲದೆ ಈ ಪರಿಯ ಸೊಬಗು ಮತಿ ಪರಿಯ ಚೆಲುವಿಕೆಯೋ ಈ ಪರಿಯ ಸೊಬಗು ಮತಿ ಪರಿಯ ಚೆಲುವಿಕೆಯು ಭೂಪಯದು ಕುಲ ತಿಲಕ ಮಾಧವನಿಗಲ್ಲದೆ ಈ ಪರಿಯ ಸೊಬಗಾವ ದೇವರೊಳು ನಾ ಗೋಪೀಜನ ಪ್ರಿಯ ಗೋಪಾಲಗಲ್ಲದೆ. ದೊರೆಯತನದಲ್ಲಿ ನೋಡೆ ಧರಣಿ ದೇವಿಯೇ ರಮಣ ಸಿರಿಯತನದಲ್ಲಿ ನೋಡೆ ಶ್ರೀಕಾಂತನು ಹಿರಿಯತನದಲ್ಲಿ ನೋಡೆ ಸರಸಿಜೋದ್ಭವನಯ್ಯ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ಹಿರಿಯತನದಲ್ಲಿ ನೋಡೆ ಸರಸಿಜೋದ್ಭವನಯ್ಯ ಗುರುತನದಲ್ಲಿ ನೋಡೆ ಜಗದಾದಿ ಗುರು ಈ ಪರಿಯ ಸೊಬಗಾವ ದೇವರೊಳು ನಾ ಕಾಣೆ ಗೋಪೀಜನ ಪ್ರಿಯ ಗೋಪಾಲಗಲ್ಲದೆ.
ಗಗನದಲ್ಲಿ ಸಂಚರಿಪ ಗರುಡ ದೇವನೇ ದುರ್ಗ ಜಗದೀಧರಾಶೇಷ ಪರ್ಯಂಕ ಶಯನ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನಿಗಲ್ಲದೆ ಈ ಪರಿಯ ಸೊಬಗು ಇನ್ಯಾವ ದೇವರಲ್ಲಿ ನಾ ಕಾಣೆ ಕೃಷ್ಣ ಗಗನದಲ್ಲಿ ಸಂಚರಿಪ ಗರುಡ ದೇವನೇ ದುರ್ಗ ಜಗವಧರಿಸಿದ ಶೇಷ ಪರ್ಯಂಕ ಶಯನ ನಿಗಮ ಗೋಚರ ಪುರಂದರ ವಿಠಲಗಲ್ಲದೆ ಮಿಗಿಲಾದ ದೈವಗಳಿಗೆ ಭಾಗ್ಯವುಳ್ಳೆ ಮಿಗಿಲಾದ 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 ದೈವಗಳಿಗೆ ಭಾಗ್ಯವುಳ್ಳೆ ಈ ಪರಿಯ ಸೊಬಗಾವ ದೇವರೋಳು ನಾಗಾಡೆ ಗೋಪೀಜನ ಪ್ರಿಯ ಗೋಪಾಲಗಲ್ಲದೆ ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣನಿಗಲ್ಲದೆ ಮಾಧವನಿಗಲ್ಲದೆ सर्वे पुण्यविरोधिनो इति जनाः दास्यन्ति यद्गीतितः पूर्णं भद्रमतिप्रसन्नमुनिभिर्वृद्धिं ततो गच्छति सन्माङ्गल्यकरं वरं गुणनिधे गोपालकृष्णप्रभो शङ्खध्वानमिदं परिशृणुहरि श्रीदेवदेवोत्तमां देवदेवोत्तमा देवता सार्वभौम अखिलाण्डकोटिब्रह्माण्डनायक शङ्खवाद्यप्रिया शङ्खवाद्यसेवामवधारय लक्ष्मीवल्लभवेणुनादनवरं सप्तस्वरालङ्कृतं ताराष्टप्रियवाद्यघोषसहितं श्रीदेवदेवोत्तम गन्धर्वाप्सरसेवितं दववदं ब्रह्मादिवन्द्याच्युतं श्रीमन्विश्वपुरादिवासभगवन् त्वं वेणुनादं शृणु देवदेवोत्तम देवता सार्वभौम अखिलाण्डकोटिब्रह्माण्डनायक वेणुवाद्यप्रिया वेणुवाद्यसेवामवधारय
कालिन्दी पुलिनाङ्गने किसलय सोमे वसि स्वाघने कुर्वन् वेणुनादमद्भुतकरं गोपालबालावृतं गुञ्जानिर्मितकर्णभूषणधर गोपालबालो हरिः श्रीदेवकीनन्दनोऽस्मिन् समये कुर्यात् सदा मङ्गलं देवदेवोत्तमा देवता सार्वभौमा अखिलाण्डकोटिब्रह्माण्डनायका नाट्यप्रिया नाट्यसेवामवधारय। देवकी नंदन तुमको वंदन रखते सबके लाज, सबके स्वामी अंतर्यामी पूरन कीजिए काज। देवकी नंदन तुमको वंदन रखते सबके लाज, सबके स्वामी अंतर्यामी पूरन कीजिए काज। मन मंदिर में सजे बिहारी, मनमोहन तेरी छवि अति प्यारी। मन मंदिर में सजे बिहारी, मनमोहन तेरी छवि अति प्यारी। बंसी बजैया रास रचैया, तारनहार मेरे तुम ही के भैया। तुमसे बड़ा कहाँ कौन कन्हैया। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेवा। देवकी नंदन तुमको वंदन रखते सबकी लाज, सबके स्वामी अंतर्यामी पूरन कीजिए काज। तेरी तुम चोर कहावे, भवसागर से सबकी नैया तू ही पार लगावे। भक्तों का सहारा तू बांसुरी वाला, मथुरा के बसैया ओ नंद के लाला। तेरी भक्ति में नाचे सबका भैया। श्री कृष्ण गोविंद, श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेवा। हे नाथ नारायण वासुदेवा। सबके स्वामी अंतर्यामी पूर्ण कीजिए काज। सबके स्वामी अंतर्यामी पूर्ण कीजिए गोविंदा चदमाधवाखिलपते गोवर्धनोद्धारक, माया मोहितमूर्जित प्रेमिदं श्रीराजराजेश्वर। शत्रुध्वंसन पाहि माय शरणं राब्धं वसन्तं सदा। कामं कामय कामितार्थपदं सेकान्त सन्तोषय। देवदेवोत्तमा देवता सार्वभौमा अखिलाण्डकोटिब्रह्माण्डनायका मौरिवाद्य प्रिया मौरिवाद्य सेवा मोधारय।
वैरीभेदसमन्वितैर्विजयग्रह सन्तोषग्रह सन्ततं शङ्खादिप्रियवेणुनादविदिना वीणादिवाद्यप्रिय वाद्यं सद्य इहावधारय हरे श्रीदेवदेवोत्तम देवदेवोत्तमा देवता सार्वभौमाखिलाण्डकोटिब्रह्माण्डनायका सर्ववाद्यप्रिया सर्ववाद्यवामोधारय मुमुक्षुज्ञानी भक्त कामधेनु तुम्ही मुक्त मुमुक्षु ज्ञानी भक्त कामधेनु तुम्ही मुक्त मुमुक्षु ज्ञानी भक्त कामधेनु तुम्ही मुक्त मुमुक्षु ज्ञानी भक्ति ज्ञान वैराग्याचे धनी भक्ति ज्ञान वैराग्याचे धनी भक्ति ज्ञान वैराग्याचे धनी भक्ति ज्ञान वैराग्याचे धनी शक्त श्री हरिले भक्तिदानी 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 शक्त श्री हरिले भक्तिदानी
शिरसा नमामि शिरसा नमामि शिरसा नमामि वरगुरु भुवनेन्द्र यतीवर वरगुरु भुवनेन्द्र यतीवर वरगुरु भुवनेन्द्र यतीवर ಕೊಂಚಾಡಿ ಪ್ರಶಾಂತ್ ಪೈ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ರಂಗಿ ಒಂದು ಪ್ರಸಾದ್ ಯೋಗ ಕೊಂಚಾಡಿ ಪ್ರಶಾಂತ್ ಪೈ ಕೊಂಚಾಡಿ ಪ್ರಶಾಂತ್ ಪೈ ಅಸ್ಲರಿ ಯೋನಂಗ ಸಮೇಲ ಪ್ರಸಾದ್ ಯೋಗ ಗುರು ಭುವನೇಂದ್ರ ಯತೀವರ ಪರಮ ಉದಾರ ದಯಾ ಪರವಾರ ಪರಮ ಉದಾರ ದಯಾ ಪರವಾರ ವರ ಗುರು ಭುವನೇಂದ್ರ ಯತಿವರ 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 गुरु परात्पर गुरु ज्ञान सागर गुरु परात्पर गुरु ज्ञान सागर पराशर रामा ध्यान तत्पर पराशर रामा ध्यान तत्पर ध्यान तत्पर परम उदार दया परवार परम उदार दया परवार वर गुरु भुवनेन्द्र यतिवर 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 भुवनेन्द्र गुरुले स्मरण करा भुवनेन्द्र गुरुले स्मरण करा भवसागर हे पार करा भवसागर हे पार करा पार करा परम उदार दया परवार परम उदार दया परवार वर गुरु भुवनेन्द्र ऐचे कृष्ण पट्टाभिषेक सेवादाराला नाव पेता धन्यवनो तमिला प्रसाद योगा मुणकूर रामदास कामत अरुण प्रभु BR भट्ट B रामदास भट्ट CA नरेंद्र भाई CA रामकृष्ण प्रभु G अनिल कामत G रमानंद कामत जगदीश कामत लाइना रेवन प्रसाद गेवका के प्रकाश कामत के सतीश किणी के सत्यनारायण बाळिगा
कमलाक्ष नायक, कासरगोड रमनाथ किणी, सावकार किरण पै, एम पद्मनाभ पै, नारायण प्रभु, नरेंद्रनाथ नायक, पदव अनंत शणे, रामचंद्र नायक, रामकृष्ण कामत, सुरेखा कोडवा जी, सुरेश वी कामत, विनोद शणे, विनोद कामत के, यज्ञवंत पै, बस्ती माधव शणे जी, दामोदर कामत, मंगलपाड़ी उपेंद्र विषणे, मंगलपाड़ी उपेंद्र विषणे, गोवर्धन किणी, के जयराज पै, एम चंद्रकांत मल्ल्या, सदाशिव भंडारी, एम श्रीकांत नायक, श्रीलता कामत, प्रसाद घेतलं आजी नृत्य केलेलं चेलेने वेदिकेव का तशीच आजी संगीत कार्यक्रम चालून दिलेला आहे. योगेश केणी कारकाळला त्यांनी वेदिकेव का प्राज्ञ प्रसिद्धि वरदेन्द्र गुरुवरा वरदेन्द्र गुरुवरा वरदेन्द्र गुरुवरा करुणाकर गुरुपरात्पर करुणाकर गुरुपरात्पर सकल कलाचे भंडार सकल कलाचे भंडार साधन अपरंपार साधन अपरंपार
हरि श्री हरि साधन अपरंपार साधन अपरंपार श्री हरि चरण भ्रमर वरदेन्द्र गुरुवरा वरदेन्द्र गुरुवरा वरदेन्द्र गुरुवरा करा शिष्य जन उद्धार करा शिष्य जन उद्धार वरदेन्द्र गुरुवरा वरदेन्द्र गुरुवरा वरदेन्द्र गुरुवरा यत्प्रेक्षणं प्रेक्षकपापनाशनं यद्वन्दनं वन्दकपुण्यपोषणं यत्प्रेक्षणं प्रेक्षकपापनाशनं यद्वन्दनं वन्दकपुण्यपोषणं यत्सेवनं सेवकभक्तिवर्धनं यत्सेवनं सेवकभक्तिवर्धनं वन्दे सुशीलान् सुकृतीन्द्र सद्गुरून् वन्दे सुशीलान् सुकृतीन्द्र सद्गुरून् सद्गुरु श्रीमद् भुवनेन्द्र वरदेन्द्र सुकृतीन्द्र सुधीन्द्र सैमीन्द्र तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की, काशी मठाधीश की, काशी मठ संस्थान की, वेद व्यासा बादरायणा गोविंदा, व्यास रघुपति नरसिंहा गोविंदा, श्रीनिवासा वीर वेंकटेशा गोविंदा, गुरु महाराज काशी मठ के गुरु महाराज काशी मठ के गुरु महाराज सदगुरु श्रीमद सुधीन्द्र तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की, सदगुरु श्रीमद सैमीन्द्र तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की, काशी मठाधीश की, काशी मठ संस्थान की, गुरु महाराज वीर वेंकटेश महाप्रभु की जय। वैराग्य साम्राज्य सार्वभौम वैराग्य साम्राज्य सार्व Thank you.